आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांक बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांक ताचे संगी रावो येया तुम्ही स्तुती ताची करूं सडा लागी ताचे संगी रावो येया तुम्ही स्तुती ताची करूं सडा लागी बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांक बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांक संवसार पयड संपोवन आमी वचूंक आसा आमचे व्हडले साडोन आमी पावोंक आसा संवसार पयड संपोवन आमी वचूंक आसा आमचे व्हडले साडोन आमी पावोंक आसा तयार जावन वेळ आयलो भायर सर उलवायलो तयार जावन वेळ आयलो भायर सर उलवायलो बेगीन सोवे पावच्या सर्गे राजा बेगीन सोवे पावच्या सर्गे राजा बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांक बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांक भेदभाव नासता सर्वांनी आमी मेळूंक आसा ल्हान व्हड व्हडले चिंची नासता जियोंक आसा भेदभाव नासता सर्वांनी आमी मेळूंक आसा ल्हान व्हड व्हडले चिंची नासता जियोंक आसा मोगासर मोगांतो आरोद जेजूक तो मोगासर मोगांतो आरोद जेजूक तो उतरांताची काळजा कंसून दवर उतरांताची काळजा कंसून दवर बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांक बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांक ताचे संगी रावो येया तुम्ही स्तुती ताची करूं सरा लागी ताचे संगी रावो येया तुम्ही स्तुती ताची करूं सरा लागी बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांक बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांक बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सेवा आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आस तुमचे सवे आसो. जेजू थंय मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो एक काळ आसलो संवसारांत आमी जिवन आसतना आमी आमची खुशी करनासल्या कितें आमकां जाय तशें आमी जिवन आसल्या पूण आतां देवाचें उतर आयकल्या उपरांत कोण आमकां वाट दाखयता आमच्या खुशे प्रकार आमी जियेता ओंगी ह्या देवाच्या खुशे प्रकार आमी जियेता ओंगी म्हणल्यार आमकां संविसार आतां जाल्यार तुका आनी म्हाका आमकां स्वतंत्र आसा तुजी म्हजी आमची खुशी करूंक पण आमकां देवाच्या उतरान कितें दाखोवन दिलां देवाची खुशी देवाचें योजन जेजून आमकां दाखयली वाट चलोवंक ताणें आमकां शिकयलां देखून ताणें आमकां वाट दाखयल्या उपरांत आमी आमची खुशी करनासावंगी देवाच्या उतरां विरोध आमी पाताक आदार नासावंगी आमकां संविसार
आमकां स्वतंत्र आसा देखून आमच्या कुशेन देवा विरोध आनी पेल्या विरोध कितलीं पदकां आमी केल्यांत ती देवा मुखार आनी पेल्या मुखार वय पदकां म्हणून वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी सरपदरा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो कोणी हांव सारून सांगता म्हूण हांव चिंतो तोंडांत उसारू वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदांच संपार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना सर पददा देव आमचे काकळूत करून सर आमची पातखां मोग सर आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो Sumia kakrutka, Sumia kakrutka, Krista kakrutka, Krista kakrutka, Sumia kakrutka, Sumia kakrutka. देवा मोत्सर्गी आणि शांतीच्या इष्ट संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गींच्या राया सर्वग्रेता देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या तोंडाई बाबा पासो आम्ही तुका वागणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या यज्ञा स्तोत सोमिया देवा देवाचे शेषी तो संसाराचे पाताय आमचे काकत बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागे मालुकी कित्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर प्रार्थोया सर्गीच्या मोगळा बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर जिविताची वाट तुवें आमकां दाखयलाय देखून आज तुज्या उतरा मुखार तें जिवीत जोडूंक तुवें आमकां फावो केलें आसता कितें तुका मानवता तें जिवीत जियोंक आनी कितें आमकां तुजे शहान पावयता ते वाट चलोवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सिराक अध्याय 15 ओळ 15 तावन 20 पर्यंत मनशाची स्वातंत्र्य तुका जाय जाल्यार तुज्यान आज्ञा पाळूंक जातात आनी तुका खुशी असल्यार तुज्यान विश्वासी रावूंक जाता तुजे मुखार ताणें उजो आनी उदक दवरला खंयचें तूं विंचताय ताका आत घाल मनशा मुखार जिवीत आनी मरण आसात खंयचें तो विंचता तें ताका मेळटलें सर्वेस्पराची जाणवाय भोव व्हड तो पदवेन बळवंत आनी सगळें पळयता ताची भिरांत धरतल्यांचेर ताचे दोळे आसात आनी मनशाची हर एक करणी तो जाणा खोटो जावंक तो कोणाकच फरमायना पाता करूंक तो कोणाकच परवानगी दिना देवाचे उतरे देवाचे वडोवकार देवा बापाक महिमा जेजू सोम्या महिमा पवित्रत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापा महिमा जेजू सोम्या महिमा पवित्र महिमा त्रिएक देवा महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सोम्या महिमा पवित्रत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा
देवा बापा महिमा जेजू सौम्य महिमा पवित्रत्व महिमा प्रिय देवा महिमा ओढा संतोषान वरत्या दळबारान ओढा संतोषान वरत्या दळबारान ओढा संतोषान वरत्या दळबारान ओढा संतोषान वरत्या दळबारान देवा बापाक स्तुती करून गावया महिमा देवा बापा स्तुती करून गावया महिमा देवा बापा महिमा जेजू सौम्य महिमा पवित्रत्व महिमा प्रिय देवा महिमा देवा बापा महिमा जेजू सौम्य महिमा पवित्रत्व महिमा प्रिय देवा महिमा मोगा मै पासान खऱ्या भावार्थान मोगामय पासान खऱ्या भावार्थान मोगा मै पासान खऱ्या भावार्थान मोगामय पासान खऱ्या भावार्थान जेजू सौम्या गोगडीक वसात खऱ्या महिमा जेजू सौम्य ओगळे घोषण कर्या महिमा देवा बापा महिमा जेजू सौम्य महिमा पवित्रत्व महिमा प्रिय देवा महिमा देवा बापा महिमा जेजू सौम्य महिमा पवित्रत्व महिमा प्रिय देवा महिमा मधुर संगीतान रंगीत गायनान मधुर संगीतान रंगीत गायनान मधुर संगीतान रंगीत गायनान मधुर संगीतान रंगीत गायनान पवित्रत्म्याक हरसून आमी दिव्या महिमा पवित्रत्व सोनामी दिव्या महिमा देवा बापा महिमा जेजू सौम्य महिमा पवित्रत्व महिमा प्रिय देवा महिमा देवा बापा महिमा जेजू सौम्य महिमा पवित्रत्व महिमा प्रिय देवा महिमा कोरिंथीकर बरयला पहिला पत्रांतले अध्याय 2 वोड 7 आनी 10 पर्यंत. 1 Corinthians chapter 2 verses 6 to 10. देवाची जाणवाय. तरी पूण संपूर्ण कायेक पावलेल्या मध्ये आमी जाणवायची उतरां उलयता, पूण ही जाणवाय सरोन वेच्या ह्या काळाची न्हय वा पाडाव जावन वेच्या ह्या काळाच्या अधिकाऱ्यांची न्हय. आमी उलयता ती देवाची जाणवाय येदोळ पर्यंत लिपन आसलो ताचो गूट. संवसाराच्या आरंभा आदी देवान आमचे महिमे खातीर येवजिल्लो तसलो. संवसाराच्या अधिकाऱ्या मदल्या कोणाकच तो कळीक नातलो. तांकां तो कळीत आसलो जाल्यार महिमेच्या देवाक ते केदींच कुर्सार मारते नात. पवित्र पुस्तकींच अशें बरोवन आसा, दोळ्यांनी देखूंक ना, कानांनी आयकोंक ना, मनशाच्या काळजान रिगोंक ना, कितें सकयल देवान तयार करून दवरला म्हूण आपणाचो मोग करतल्यांक. पूण आपल्या पवित्र आत्म्या उद्देशी देवान आमकां हो संगती उगडावप केल्यात, कित्याक पवित्र आत्मो सर वस्तूची देवाच्या गूण संगतीची लेगून सोदना करता. देवाचें उतार हें. देवाचे वडोपकार. Hallelujah, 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 Krista jai jai. Hallelujah, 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 Krista jai jai. Krista jai jai, hallelujah, Krista jai jai. Hallelujah, Krista jai jai. Hallelujah, Krista jai jai.
सर्वेस पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सवे आसो समथवा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोमिया मातेवस शुभवर्तमान अवस्वर 5:17-30 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 5 verses 17 to 37. नियमशास्त्रा विशयांत शिकोवन नियमशास्त्र वा प्रवाद्याचें उतर रद्द करूंक हांव आयलां म्हूण तुमी चिंती नाकात. रद्द करूंक न्हय, बगार तें संपूर्ण करूंक म्हणून हांव आयलां. सतत हांव तुमकां सांगता, आकाश आनी भुमी सरापर्यान घडचें आसा तें घडल्या शिवाय नियमशास्त्रांतलें एकच एक अक्षर वा तिबो पुसून वेसोना. देखून जो कोण ह्या नियमशास्त्रांतलें एक अती ल्हान नियम मोडटा वा तशें मोडूंक हेरांक शिकयता, तसल्या सर्गीच्या राज्यांत निमानो म्हणून लेखतले. पूण जो कोण नियमां पाळटा आनी हेरांकी पाळूंक शिकयता, ताका सर्गीच्या राज्यांत वर्तो म्हूण लेखतले. देखून हांव तुमकां सांगता, शास्त्री आनी परिजेवांचे धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट चड बरी जाल्ले करीत तुमी सर्गीच्या राज्यांत रिक्षिनात. रागा विशांत शिकोवन आमच्या पुर्वजां सांगलें तुमी आयकलां, जीविशी मारी नाका. जो कोण जीविशी मारता ताका नित्यसभेचे जैतेक उबो करी जाय. पूण हांव तुमकां सांगता, जो कोण आपल्या बाबाचे रागार रावता ताका नित्यसभे मुखार हाडी जाय. आनी जो कोण आपल्या बाबाक अरे पेद्दा म्हणटा ताका सानेद्रीन सभे मुखार हाडी जाय. आनी जो कोण ताका अरे पिश्या म्हणटा ताणें हेमकोंडाच्या उज्यांत लासा जाय. देखून तूं वेदी मुखार तुजी काणीक भेटोवंक वेताना जर तुज्या बाबाक तुजे विरोध कांय आसा म्हूण तुका उगडास येत, तर ती तुजी काणीक थंयच वेदी मुखार सोड. पयलें वच आनी तुज्या बाबा कडेन राजी जा. उपरांत पाटी येवन तुजी काणीक भेटय. तूं आनी तुजो वादी कोर्टीच्या वाटेर आसतनाच ताचे लागीं राजी जा. नाजाल्यार वादी तुका निती करता अधीन करीत आनी निती करता तुका पाऱ्यांच्या हातान दीत आनी तुका बंदेन घालतीत. सतत हांव तुका सांगता, पयशाक पयसो फारीक करिसा थंयसो तूं भायर सरचो नाय. प्रद्वारा विशांत शिकोवन प्रद्वार करिनाका म्हणून पुर्वजां सांगलें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगता, जो कोण खोट्या आशेन एका स्त्रीचे दिश्ट लायता ताणें आपल्या काळजांत तिचे कडेन प्रद्वार करनी जाला. तुजो उजवो दोळो तुका पातकाक वडटा जाल्यार तो कोंकून काड आनी पयस उडय. तुजी सगळी कूड कोणान घालून कान घेवचे प्रास तुजो एक विस्वो तुवें होगडावन कान गेलो अदीक बरें. तुजो उजवो हात तुका पातकाक वडटा जाल्यार तो कातन काड आनी पयस उडय. तुजी सगळी कूड कोणांत वेचे प्रास तुजे कुडीचो एक विस्वो तुवें होगडावन कान गेल्लो अदीक बरें. लग्ना बांद मोडचे विशांत ह्या शिवाय अशें सांगलें आसा, कोण तरी आपले बायलेक सोडटा ताणें तिका वेगळा आसार पत्र बरोवन दिसय. पूण हांव तुमकां सांगता, व्याभिचारा शिवाय दुसऱ्या खंयच्याय कारणान आपल्या बायलेक सोडटा तो हर एकलो ती प्रद्वारीन जावं कारण जाता. आनी जो कोण अशें सोडलेले लागीं लग्न जाता तोय प्रद्वार आदारता. फर्माना विशयान शिकोवन पुर्वजां सांगलें तुमी आयकलां, सोपूत घालून दिल्लें उतार मोडी नाका आनी सरस्परा मुखार आन घालून बसयल्लें फारीक कर. पूण हांव तुमकां सांगता, सोपूत घाल सोंस न्हय. आकाशाच्या नांवान सोपूत घाली नाकात कित्याक देवाचें सिंहासन तें. भुमीच्यान सोपूत घाली नाकात कित्याक देवाच्या पांयांची मणय ती. जेरुजलेमाच्या नांवान सोपूत घाली नाकात कित्याक वोडरायचें शहर तें. आनी तुज्या माथ्याच्या नांवांनी सोपूत घाली नाका कित्याक एकच एक केस दोवो वा खाळो करूंक तूं सकनाय. तुमचें उलोवणें जाय जाय वय वा न्हय. हाचे प्रास सडीत कितें आसल्यार तें देव सरातावन येता. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता तुमचें उलोवणें जाय जाय वय या न्हय. हाचे प्रासडीत कितें आसा तर तें देव सरातावन येता. काल सकाळीं सकाळीं जाल्लें एक ल्हानशें घडीत तुमच्या मुखार हांव दवरता भावां भयणीनो. हांवें न्यूसार पळयलें. काल पांत्यार 4 वरार 6 जाण तरणाटे
ಹೊಸಕೋಟೆ ತಾವನು ಚಾಮರಾಜನगर वचून आसले एका कारार आनी 6 जाणांची प्राय जावन आसली 16 आनी 18 भितर आनी सकाळीं 4 वरां ते अशे खार धांवडयताले की त्या काराच्या व्हिडिओंत खार दिसना स्पीड मात्र दिसता आनी त्या स्पीडार गेल्ले ते कितें जाता आपलें खाम मुगदोन पंत्यार 4 वरार आपल्या बायकार वेसो एकलो 20 आनी 6 वर्सांचो कंटेंट क्रिएटर म्हणून युट्यूबार ताजे जायते विशय आसात रिल्स आसात गगन म्हणलो ताज्या बायकाक आपटाता आनी तो फोडोन थंयच मार्गाक आपटोवन तो मरता आनी हें कार वचून मुखार कॅन्टर वेता कॅन्टराक मुखल्या टायरांक आपटोवन ती टायरां कॅन्टराची उसाळटात मात्र परतून मुखार आसल्या ब्रेझा काराक वचून आपटातात आनी थंय तांकां आपटोवन मागीर बॅलन्स चुकोवन वचून सायडीक खंयच्याक एका वचून पत्राक गी कांब्याक गी या थंय कित्याक रोडाच्या सायडीक आसल्या त्या फेन्साक गी आपटोवन पिटो जावन कार पिटो जावन 6 जाणी थंयच ऑन द स्पॉट मरतात जाल्लें घडीत काल ताजे उपरांत टीव्हीचेर हांवें पळयलें आवय बापूय रडतात अशें रडतात गे एकलो बापूय म्हणटा म्हज्या पुताक स्कुटर सयत सोडूंक येना कार कशें ताणें सोडलें म्हज्या पुताक स्कुटर सयत सोडूंक येना ताणें कार कशें सोडलें मात्र न्ही तें खार विसरनासतना सांगनासतना एकल्यान ताज्याच मावळ्याचें खार तो घेवन गेल्लो आनी ह्या 6 जाणां कडेन कोणा कडेन लायसन्स ना कोणाची खुशी केली तांणी आवय बापाची खुशी केली की कोणाची खुशी केली तांणी जेन्ना तूं तुजी खुशी करताय अशेंच घडटा एक ल्हानशें घडीत मनशाक देवान स्वतंत्रताय दिल्या म्हणटा देवाचे उतर सिराकाच्या ग्रंथांत अवश्य 15:14 सांगता मनीस जाल्यार हर एकल्याक देवान स्वतंत्रताय दिल्या फ्रीडम दिला ऐका आरंभाक ताणें मनशाक रचलो आरंभाक देवान मनशाक रचलो आनी मनशान स्वता निर्णय करचे खातीर मनशान हर एकल्यान स्वता निर्णय घेवचे खातीर स्वतंत्रताय ताका दिली स्वतंत्रताय देवान ताका दिली ल्हान मनीस ताका स्वतंत्रताय आसा म्हणून फ्रीडम आसा म्हणून कितेंय करता वडल तुमी आयकलें जायते दाखले आणखी सबाद दाखले तुमकां जाय जाल्यार येवच्या म्हयन्यांत 8 तारखेतून 12 तारीख पर्यंत डेलिव्हरन्स रेट्रीट आसा सगळें खोटेपणा विशयांत पातका विशयांत सैताना विशयांत ह्या संवसारांत कितें वायट घडटा त्या सर वायटा विशयांत सविस्तार गुंडाळायेन तुमकां शिकोवणी आसतली 1-2 न्ही 1 न्ही शिकोवण्यो पयले फावटी तुमकां दोळे उक्ते जाताले खोटेपणाचे रास कितें वायट कितें वायटाक वडटा कोण कित्याक सगळें वायट घडटा ह्या संवसारांत म्हणलें तुमकां कळटलें मनशाक स्वतंत्रताय दिल्या देखून आज अशें घडटा भाव म्हयने कालच एक ल्हानसो व्हिडिओ हांवें पळयलो एक म्हातारो भाव देवाचे उतार दिता आनी एक ल्हानशें भुरगें ताका सवाल करता देवाक कळीत नातलें गे मनीस पाता करता म्हणून तरी ताणें खोटेपण संवसारांत येवंक कित्याक सोडलें मनशाक पाता करूंक कित्याक सोडलें मनशाक वायटा धरूंक कित्याक सोडलें म्हणजे ल्हानशें भुरगें काय एक 5-6 वर्सांचें भुरगें उतार दिवच्या त्या सेवकाक विचारता आज तुमकां तेंचो सवाल आसा जावं पळय त्या सवालाची जाप ही जावन आसा कित्याक स्वतंत्रताय दिल्या तुजी स्वतंत्रताय तूं तुज्या स्वार्था खातीर वापरताय गे या तुका दिली स्वतंत्रताय तूं ताच्या माना खातीर महिमे खातीर राज्या खातीर गळसिताय गे म्हूण समजून घेवंक परीक्षा करूं देखून मनीस जाल्ल्या हर एकल्याक आमी आयकता हांव त्या सायच्या पयल्या वचपांत सराकाच्या बुकांत कितें बरयलां आयका अवसर 15 आनी वळ 15-20 तुका जाय जाल्यार तुज्यान आज्ञा पाळूंक जाता कितें बरयलां तुका जाय जाल्यार वत्ता येना हांगा ह्या जाग्यार देवाचे उतार तुमकां 17 दिसा वत्ताय करना आज तुमी हांगासर आयल्यात वय मू वत्तायन आयल्यात गी कोणी वत्ताय केल्ल्या वरी आयल्यात गी तुमच्या खुशेन आयल्यात
आणि वडोल भावान सांगलें आज जाय जालें जाल्यार संवसारी मनशां बरी तुमकां तुमच्या इश्टां सांगात इश्टीने सांगता व्हॅलेंटायन डे म्हणून खंय रानांत गी या दर्या चडीत गी आनी खंय जाय जाल्या कडेन बसून माजा मारी येताली. तांची स्वतंत्रताय तांणी त्या खातीर वापरल्या. तुम्ही तुमची स्वतंत्रताय तुमच्या व्हॅलेंटायना सांगाता करसूंक म्हणजे जेजू सांगाता करसूंक वापरल्या. कित्याक ताजो मोग मात सदां काळ बाळटा. हें तुका म्हाका आमकां कळना. देखून आतां आमी आमची खुशी करिना. आतां आमकां कोण ताची खुशी करूंक लायता. आमी वाचता रोमागरांतल्या पत्रांत वचत 10 आनी वळ 8 ऐका. रोमन्स चॅप्टर 10 and verse 8. पवित्र पुस्तक म्हणटा पवित्र पुस्तक म्हणटा देवाचे उतर तुजे लागीं आसा, देवाचें उतर तुज्या लागीं आसा, तुज्या वोंटार आसा तें तुज्या वोंटार आसा आनी तुज्या काळजांत आसा तुज्या काळजांत आसा. आनी हेंच आमी परगट करता तें आं, उतर. देखून हें देवाचें उतर तुज्या काळजांत आसा, वोंटार आसा, तुज्या सव्या आसा. देखून आज आमी आमची खुशी करिना. पळया न्ही फरक पळया. संवसारी मनशाक आनी आमकां फरक पळया. देखून हांगा आमी येता विचारूंक न्ही सेवका लागीं. हांगा आमी येता न्ही विचारूंक कोण संवसारांत जानवाय जोन आसा ताचे लागीं. हांगासर आमी येता जेजूच्या पांया तळा विचारूंक ताचे लागीं. देखून मनीस जाल्ल्या हर एकल्या स्वतंत्रताय दिल्या मात्र न्ही एक विंचोवन तुज्या मुखार दवरल्या. कितें दवरल्या. आतां तुमी मार्केटीक वेतात की ना. मार्केटींत वचून रांदय घेतात. रांदवय घेतना टोमॅटो तुमकां घेवंक जाय. ताणें दिल्ले काण घेतात तुमी विसरून काडटात. बटाटे तुमी विसरून काडटात. पियाव तुमी विसरून काडटात. वय मू खंयची ती रांदय वट्टा अशी आसा ती घालून दिल्या तुमी खान घेतात. ते कित्याक विंचतात. आनी विंचतना कुसले विंचतात, पोरणे विंचतात, बावुल्ले विंचतात. सांगा. वाव कशी तुमची स्वतंत्रता तुमी वापरतात पळया. मार्केटीक वेताना कितें विंचता रांदोय विंचतना ह्या फळां वस्तू विंचतना आमी बऱ्यांतलें बरें विंचता. मासले मार्केटींत बऱ्यांतली ताज्या मासली विंचता. मास कान घेतना पळोवन विंचता. वय मग तशें तुमी कापडां कान घेवंक येताना या तुमची उस्तरां कान घेवंक येताना नुस्तें कान घेवंक येताना बरें करून पळोवन वय गी खंय म्हणी सुतां सुटल्यान गी खंय म्हणी पोरणी गी पिंदिल्ली गी बरें करून पळोवन कशें आमी सोदून म्हणल्यार बरें बरें करून पळोवन बऱ्यांतलें बरें विंचता. तर आत्मीक आमच्या जिवितांत कित्याक बऱ्यांतलें बरें आमी विंचिना. जेजून एक आमकां बरो दाखलो दिला. लुकाच्या वांजेलांत वचत 10 वळ 30 आनी 8 तो 40 आनी 2 पर्यंत दोगां भयणी विशयांत जेजू बरो एक दाखलो दिता आमकां. ऐका लूक चॅप्टर 10 verse 38 to 42. जेजू आनी ताजे शीस मागणे करून वेताना एक हळ्ळेक येवन पावले. थंय मार्ता नांवाच्या एका स्त्रियेन जेजूक आपल्या घरान घेतलो. तिका मोरी नांवाची एक भयण आसली. मार्ता आनी मोरी आनी तांचो भाव लाजार तुमी जाणात. ते सगळें कुटुंब जेजूक मोगाचें कुटुंब. आनी ताणें वेताना मार्ताचें घर आसा, मार्ता आसा, मोरी आसा. आनी जेजू ताणें वेताना कितें जालें. तिका मोरी नांवाची एक भयण भयण आशिल्ली आनी ही सोम्याच्या पांयां सरशी बसून ताची शिकोण आयकतली. दोगी आसात भयणी. मार्ता आसा, मोरी आसा. मोरी कितें करना आसा सोम्याच्या पांया तळा बसून आशिल्ली. पूण मार्ता जायती सरबराय करच्यार पडली. जायती सरबरार करच्यार पडली आनी जेजू सरशी येवन म्हणाली सोम्या म्हज्या भयणीन म्हाका एकलेकच वावरूंक सोडला. म्हाका एकल्याकच रांदूंक सोडलां, कातरूंक सोडलां, नितळ करून सोडलां, कुजनात म्हणजे खबरेक ती येना म्हणटा. जेजू कितें म्हणालो. पूण सोम्या तिका जाप दिली मार्ता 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 तूं साबार संगती विशान कंत हुस्को करनासाय. वय सभा संगती विशान तूं कंत हुस्को दवरनासाय. पूण गरजेचें एक मात कितें तें मोरयेन बरो वांटो विंचला आनी तिचे लागसो तो काण व्हरचे. मोरयेन बरो वांटो विंचला. मार्तान सांगा तुमी संवसारी वांटो विंचला. मोरयेन बरो वांटो विंचला म्हण जेजू सांगता. सवार जाण तुमकां मागण्याक येताना आडयतात न्ही. मारता बरी पुरपुरतात न्ही, गुणगुणतात न्ही. मागणे रेतेर देवाचे उतार म्हणून तुमी आयकता ना. तसल्यांक जेजू कितें म्हणटा. तुमी बरो वांटो विंचून काडला. देखून आज चुनावती म्हणटा आमी विंचोवन तुज्या मुखार म्हज्या मुखार आमच्या मुखार हर एकल्याच्या मुखार आसा.
देखून तो आतां पाटी वचराक चॅप्टर 15 वर्स 15 कितें म्हणटा, तुजे मुखार म्हजे मुखार हर एकल्या मुखार कितें दवरला? तुझे मुखार ताणें उजो आनी उदक उजोय दवरला. आसा, उदकय आसा. खंयचे तूं विंचताय ताका हात घाल. आतां दोनी विंचूंक जाता की? उजोय दवरला, उदकय दवरला. तुका स्वतंत्रता दिल्या. देखून कितें तूं विंचताय तें तुका मेळटा. मनशा मुखार जिवीत आनी मरण आसात. जिवीत आसा, मरण आसा. खंयचे तो विंचता ते ताका मेळटले. एका काळार आमी कितें विंचल्लें उडास करा. जिवीत म्हणजे उदक म्हळ्यार उदक आतां खाली संकेत मात वय मू आमचें जिवीत विबाडचो उजो आमी विंचल्लो. रागाचो उजो मागीर आयको मेळटा. रागाचो उजो, द्वेशाचो उजो, अहंकाराचो उजो, आनी स्वार्थाचो उजो, मोस्त्राचो उजो, वायटाचो उजो, पुरो उजो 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 विंचल्या वरी आमी तुज्या आनी म्हजें आमचें जिवीत जाल्लें गुजो पुरा सरशीं बरशीं. पूण आतां आमच्या दोनी मुखार दोनी आसा. कितें आमी विंचूंक कशी व्हरता? उदक. उदक म्हळ्यार संकेत उदकाचो जिवीत नितळ. तुका आनी म्हाका आमकां कितें गरजेचें न्ही नाश करचें. तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत दिवचें. तशें न्ही जिवीत आसा, मरण आसा वय मू. संवसाराचें जावन आसल्या वेळार आमी कितें विंचल्लें? म्हणजे खंयच्या रुपार? पातका रुपार, आमच्या आशे रुपार, वडण्या रुपार, ताळण्या रुपार आमी तें विंचल्लें. पूण आज आमी कितें विंचून आसा? खंय आसा तें जिवीत? तें जिवीत सोदून तुमी हांगा येयल्यात. तें जिवीत खंय आसा? देवाच्या उतरांत आसा. जिवीत दिलाय जेजो जिवीत दिलाय, उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय, जिवीत दिलाय जेजो जिवीत दिलाय, उदारपणान उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय, जेजो आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय. उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय, जेजो आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय, जिवीत दिलाय जेजो जिवीत दिलाय, उदारपणान. आज जिवीत सोदून जिविताचे उतार आयकोंक हांगासर आमी आयल्या. देखून सो पेद्रून म्हळें न्ही की कोण असोशी आमी वचो तुजे कडेन आसात उतरां. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 68. जुआन सुवांजेला वर्स 6 आनी वर्स 7 आनी 8. सिमोन पेद्रून ताका जाप दिली, सोम्या आमी कोण आसरशी वचो? कोण आसाशी वचो? तुजे लागीं आसात उतरां सासनीक जिविताची. म्हळ्यार कोण जे सांगता रावले तांणी जिवीत विंचलें. ताच्या पयलें 66 ऐका. जॉन 6:66 6:666 666. ह्या 666 विशयान ती तुमकां पुरवां डेलिव्हरन्साच्या रितीन तुमकां गुंडाळ्यान तुमकां आयकूंक मेळटलें. हें जॉन 6:66 कितें बरयलां तें ऐका. हाचे उपरांत जेजूच्या शिसां भितरले 7 जाण ताजो सांगात सोडून गेले. पाटी परतले. ताजो सांगात सोडलो, सैतानाचो सांगात जोडलो. देखून ते 666 विल ऑलवेज पुट यू इनटू फिक्स म्हणचे. ताजो सांगात सोडून गेले. तांणी कितें विंचलें? हांगा पितृ आनी ताच्या सांगात्यान कितें केलें? तुजे लागीं आसात कोण आसाशी आमी वचों तुजे कडेन आसात उतरां. कितें विंचलें तांणी? पूण जेजू सांडून गेल्ले आनी कितें विंचलें? पळय स्पश्ट. तुका जिवीत जाय जेजूस अशी, तुका मरण जाय जेजूतान पयस वच. तुका मरण राखोन आसा, सैतान गिळूंक तयार आसा. हें मरण म्हळ्यार कुडीचें मरण म्हणून चिंती नाकात. रोमाकारां बरयल्या पत्रांत 6:23. रोमन 6:23. जेन्ना तूं संवसार असो जाता आनी संवसारान कितें पुरो जाता थोडेंच बाबा रिक्षान तुमच्या मुखार दवरलें. पूण ताचे गुंडाय आनी रुंदाय आनी उंसाय आनी काले म्हणटात तें तुमकां कळायचें जाल्यार हे आनी ही करा ती डेलिव्हरन्स रेट्रीक पुराय सारकें तुमच्या दोळ्या मुखार दवरता आमी. पातकाची मजुरी मरण. कसलें मरण? पातकाची मजुरी मरण. पूण कसलें मरण? आत्म्याचें मरण. जेन्ना तूं आनी हांव आमी पाता करता तुका म्हाका आमकां दिल्लो पवित्र आत्मा आमचे तावन पयस वेता. आनी त्या जाग्यार कोण येवन बिडार करता? अशुद्ध आत्मा, खोटो आत्मा, देवसार, सैतान येवन बिडार करता. देखून आत्म्याचें मरण.
देखून कोण जेजू अशें येयले तांणी जिवीत जोडलें, कोण जेजूक सांडून गेले तांणी मरण विंचलें. देखून जिवीत तुज्या दोळ्या मुखार आसा, मरणय तुज्या दोळ्या मुखार आसा. खंयचे तो विंचता ते ताका आतां मेळटले. देव तुका विंचून दिना. हांगा हर एक रितीरेंत मात्र हर जायते पुटी आमी सांगलां हर एका शिकोवण्यांत देवी आसा, देवसारी आसा, तूंय आसाय. तुजो आत्मा देवाकी जाय, देवसाराकी जाय. देव तुजो आत्मा वण घेना, देवसारी तुजो आत्मा वण घेना. तो कोणाक दिसय तो तुज्या हातांत आसा. देवाकी तुजो आत्मो जाय, देवसाराकी तुजो आत्मो जाय. कोणाक दिताय? देव म्हाका जाय म्हूण वण घेना, देवसारी म्हाका जाय म्हूण वण घेना. ती स्वतंत्रताय. देवाक दिसय तर जिवीत विंस, देवाक दिसय तर उदाक विंस, देवाक दिसय तर जेजूक विंस. तुका देवसाराक दिवंक जाय मरण विंस, उजो विंस, ह्या सैतानाक विंस. दिवचें तुवें, ते वण घेनात. देखून आज मनशाक हें कळीत ना. आतां म्हणजे मतीक येतलें. देखले हांवें हांगा कळनासतना येतलें शुक्रासून आतां 2-3 हप्त्यांत हांव ती येना. कित्याक येना म्हळ्यार त्या आवयन तर म्हाका फोन करून सांगिल्लें तुजो पूत पयलें आनेका तूं आसलो राज्यांत आसलो, आतां हांगात येयला, लागींत येयला, पूण तो सैर भयर जाला. ताका आस्पत्रेंत भरती केल्या, तो पिसांतूर जाला, मतीभ्रश्ट जाला. आनी तिणें म्हाका सांगलें फादर तुमी ताच्या खातीर मागा. नांवय दिलें. हांव मागता मागतना मागीर म्हज्या मतींत देवान अशें घालें हांवूय मागता पूण पुता कांय बरें जायना. कित्याक? खंय बरयलां तुमी हेरां खातीर मागल्यार ते बचाव जातात, खंय बरयलां? तुवें बचाव जाय जाल्यार तुवें जेजू अशें तुवें जेजूक वळखाचें, देवाचें उतर तुवें सतमन दितें, ताच्या खुशा प्रमाणे उतरा प्रमाणे ताका मानवाची जिणी तुवें जियेचें, ते जाल्यार तूं बचाव जातलो. साबार जाणां कितें जालां तें हांव बरोवन घालें हेरां पासत आनी राखोन आसत. केदाळ जाता. आब्राम देवाचो इश्ट म्हणटा पळय. आब्राम कोण असो? आमी वाचता याकोबाच्या पत्रांत वाचो 2:23 ऐका. जेम्स चॅप्टर 2:23. अशें अब्राहमान देवाक सत मानलो. अब्रामान देवाक सत मानलो आणि त्याच्या भावार्था वरवीं देवान ताका नितीवन म्हण काडलो. ताच्या भावार्था वरवीं देवान अब्रामाक नितीवन म्हणून काडलो. अशें म्हणलेलें पवित्र पुस्तकाचें उतर ताचें तें पूर्ण जालें. ताका देवाचो इश्ट म्हण पळय. नेका इश्टान नेका इश्टा कितें सांगला तो इश्ट करता गिना सांगा तुमी. बरे दोग इश्ट आसात. हांव इश्ट म्हज्या इश्टाक हांवें कितें सांगलें म्हजे खातीर तो करता गिना. पूण अब्रामान सांगलें जेजून सरस्वरान केलें. सोदोम आनी गोमारा खातीर ताणें मागलें गिना. सोदोम आनी गोमारा बचाव जाले. सांगा थंय 50 लोक आसा जाल्यार तांकां नाश करचो ना म्हणटा न्हू. 50 आसा जाल्यार हांव नाश करिना म्हणलो. 45 आसा जाल्यार नाश करिना म्हणलो. 40 आसा जाल्यार करना. 30 आसा जाल्यार करना. 20 आसा जाल्यार करना. 10 आसा जाल्यार करना. पूण सोदोम आनी गोमारा नाश जालें गिना. कित्याक? अब्रामान मागोंक नाय. ताणें मागल्यार तो लोक बदल्ले. तशें निनेवे शारांत पळय न्ही गे देवान योनाक धाडलो वय मू योना प्रवाद्याक धाडलो वय गिनी. देवाचो तो उपराटलो, रागार जालो. तो गेलो आनी देवान फरमायल्या प्रमाणे 40 दीस मात उरल्या. 40 दीस आनी 40 रात निनेवेच्या लोकांक वचून सांग जिनी बदलूंक मौन बदलूंक आनी पातकां सांड वय मू. ताणें वचून थंय सांगलें आनी ताचे उतार आयकून सगळ्यांनी तांचें मौन बदलिल्लें, जिनी बदलिल्ली वय मू. प्रायान धरलें, लोकांन धरलें, मन जातीन धरलें सयत. थंय कितें केलें उपास घेतलो केलो आनी गोनी वस्त्रां न्हेसून वय मू. कितें जालें? निनेवे बचाव जालें की ना? कित्याक निनेवे बचाव जालें? निनेवे बचाव जाल्यार जोना देवाचेर उपराटता. तुवें नाश करता म्हणल्यार नाश करूंक नाय. कित्याक नाश करूं ना? जोना बदललो की या लोक बदललो. हें गरजेचें. ताका साबार फुडें आमी चिंता म्हजो पूत न्ही, म्हजो घोव न्ही, म्हजी बायल न्ही, म्हजी भुरगीं न्ही, तांणी बचाव जायचें न्ही. तुवें बचाव करूंक जायना. तुवें वाट मात दाखोवया. तांकांय स्वतंत्रताय दिल्या. देखून दोग पूत आसले एका बापायक. वेचीक पुताची काणी आयकल्या म्हणून वय मू. धाकटो पूत कितें येता बापाय सशी येता आनी जास्त वांटो म्हाका आनी बापाय ताका वांटून दिता गिना. ताजी स्वतंत्रताय तो तशें वापरता.
बापायन आडयले ताका आज तुमकां कितें खुशी करूंक आसा बाप आडयना भाव भयणीन. विलपीचे कांतार आसा न्ही चार देसां संसा कितलो उडटा मन करून त्या रसनारान पोंकल्यार पडटा अंकारान आनी दळभरान हांगा कितें घडटा रसलेलो रसनारा आसा वय दोरी लांब सोडटा. दोरी लांब सोडल्या जायत्यांक चिंत नाकात भाव भयणीनो हें कित्याक जाता दोरी लांब सोडल्या आनी जायते अवकाश दिता ताजे उतरां आमकां जायती सत्राय दिता. सत्राय दिल्ल्या उपरांत हितून तुज्या खुशे प्रमाणे जियेताय तुका दोरी लांब सोडटा तो वत्ताय करिना. दोनी आसात तुजे मुखार उदाकी आसा उजो आसा जिविती आसा मरणी आसा तूं कितें विसताय तें तुका मेळटा. सर्वेस्पराची सणवाय भोव व्हड तो पदवेन बळवून आनी सगळें पळयता. पळय न्ही ताजी जानवाय भोव व्हड मागीर दुसऱ्या वाचपान तें तुमकां कळटलें. एका काळार आमी संवसारचे जानवाय पटल्यान आसल्या भाव भयण आज संवसारची जानवाय म्हाका पुंक्याक दिता म्हळ्यार म्हाका नाका. संवसारची जानवाय कोणी म्हाका पुंक्याक दिता म्हळ्यार म्हाका नाका. कित्याक ती गरजेची न्ही ती जाल्यार मर्जेची. कालच हो व्हिडिओ हांवें पळयलो कित्याक म्हळ्यार थोड्यो संगती तुमच्या क्लास टिचर 23 वर्सांची क्लास टिचर धाकट्या नेणट्या भुरग्यांक शिकयता 13 वर्सांच्या भुरग्याच्या मोगार पडटा. क्लास टीचर 23 वर्सांची 23 वर्सांची क्लास टीचर 13 वर्सांच्या भुरग्याच्या तिच्या क्लासीच्या भुरग्याच्या मोगार पडटा आनी ती एकामेकाच्या इश्टागतींत अशें जातात की आनी त्याच 13 वर्सांच्या भुरग्या मुखांत ही टिचर आज गर्भस्त जाल्या आनी त्या टिचरी वयर आज पॉस्को केस घाल्या. टिचरीक प्रायज जाल्या वय भुरग्याक आनी अजुनूय 13 वर्सां. एक एक आयकताना तुमकां आमकां नेंगी संवसारची जानवाय भाव भयणीनो. आनी जायते फुडें सांगलां हें उतार ह्या दिसांनी तुमकां आवय बापायक तुमच्या तळमाट्याक मारतले. मुझे पासोत तुम्ही रडा नाकात रडा तुम्ही तुमचेच पासोत मुझे पासोत तुम्ही रडा नाकात रडा तुम्ही तुमचेच पासोत. रुदान करा बोबाट मारा भुरग्यां पासोत तुमच्या रडा रुदान करा बोबाट मारा भुरग्यां पासत. रुडोल बाबा हरिक्सानं सांगिल्लें कितलें सत म्हणलें हाज्या पयलीं हांवें जायते फावटी तुमकां सांगलां. शहराक वेतात तुमी परगांवाक वेतात तुमी विदेशाक वेतात तुमी सगळें मारेकार फाताक तें कुसाडाय तें सगळें बुरशें तें मेळ्ळें तें कोटेपण तें भरलां भावा भयणीन. आतां न्यूयॉर्क म्हण सांगलें पयलें पॅरीस सैतानाचें शहर जावन आसलें पॅरीस. कितें सगळें वायट जावंक साद आसा सगळें जावनूच आसा थंय. आनी आज आमची भुरगीं आमच्या विरोध उपराटल्यान कित्याक संवसाराची जानवाय त्या संवसाराच्या जानवायन तांकां देवातावन पयस केलां मात्र न्ही सतातावन पयस केलां नियमातावन पयस केलां. मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें भयन आसात कितलीं पुराय नियमां हांव आयलां ती रद्द करूंक न्ही हांव ती संपूर्ण करूंक म्हणून जेजू सांगता न्ही. हाज्या सर नियमा विरोधूच लोक जिवन आसा. पवित्र पुस्तकांत कितले उपादेश आसात कितले देवान दिल्ले कायदे कानून आसात त्या सर्व विरोध लोक जिवन आसा आपणाची खुशी करून आसा. कितें वाचलें खंयची जानवाय गरजेची आयका सर्वेस्पराची सणवाय भोव व्हड ती भोव व्हड. आज हांव जियेतां जाल्यार आज हांव वावरतां जाल्यार आज सगळ्यांकी खरी वाट सतानितीची वाट जिविताची वाट मातने जैताची वाट ससनाची वाट सर्गीची वाट हांव दाखोवंक शकता जाल्यार ह्या जानवाय वरवीं भाव भयणी. कितें जाल्यार जानवायेन तुज्या बोरमोनाक म्हज्या
करपेन भर म्हाका देवंक तुका सेवा जन्वायेन तुज्या भर मनाक म्हज्या करपेन भर म्हाका देव. आणि संसारी जन्म्याक तुम्ही लाखांनी तुम्ही करतात. या जन्म्याक ते तुमच्याकडे एक कांय पयसो ना जाल्यार येया आनी जोडा भाव म्हण. ही जन्माय तुमकां जिवीत दिता. ही जन्माय तुमकां कितें म्हणटा सर्गीचें दायज ग्रेस काय जोड दिता. देखून तूं सर्गीची जन्माय देवाची जन्माय कितें आसा बोव बोवड. ती कोणाकच सरी करूंक जायना. खंयच्याच जन्माक सरी करूंक जायना. तो पदवेन बळवून पदवेन बळवंत आनी सगळें पळयता. ही जन्माई तुमकां मेळटाना देवाची पदवी कितें म्हणल्यार तुमकां कळटा. देखून माथेवाच्या वांजेलांत 22 आनी वळू 29 कितें म्हणटा. मॅथ्यू 22:29 कित्याक आमी फटवून पडल्या. ह्या संवसारी जन्माय वरवीं आमी फटवून पडल्या. ऐका जेजून तांकां जाप दिवन जेजून म्हळें तांकां जाप दिवन म्हळें कितून पर्यंत तुमी फटवून पडल्या. कितून पर्यंत तुमी फटवून पडल्यात. तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजोणी ना. संवसारी जन्माय आसा. आज आमच्या दोळ्या मुखार आमची ल्हान ल्हान भुरगीं फटवून पडल्यात. ना तांकां देवास्पण ना तांकां देवबिरांत ना मागणे ना रसार ना देवाचे उतार ना आवय बापाचो मोग ना खरो संबंध. आज तांचो संबंध संवसारी लोकां समेत. सोशलायझेशन. आतां मंगळूरच्या अंगणान जाल्यार न्यूयॉर्कांत जाल्यार थंय सांगाता मेळटात. काल्या मागण्याक न्ही. मंगळूरच्या अंगणान जाल्यार खंय थंयसर गल्फान सांगाता मेळटात. मागण्याक न्ही. मागण्याक मेळची आसात थोडी. थंय मागण्याचे ग्रूप आसात. ते मागण्याक मेळची बायल्या पार्टेन सांगाता मेळनात. पूण जायतीं जाणां थंय सांगाता मेळटात. कित्याक पळया तुमी. एक नाटक म्हातारो सरबेला पुरो कितल्या कडेन जाले. कितले जण म्हातारे धांवतात पळया. कसो सरबेला आमकां कांय सरबोंक जाय म्हणून पळोवंक. आज आमकां भाव भयणीनो हे अवकाश परत परत मेळचे नात. हे जिवीत तुमकां खंयसरी मेळचें ना. केवळ जेजूच्या पांयांत. देखून तूं जेजून सांगलें मोरयेन बरो वांटो विंचला. तुम्ही शुक्रारचे शनिवारच्या येता ते एक दीस बीन येतात तुमी बरो वांटो विंचला. तुम्ही एक दीस तरी विनोदच्या मागण्याक येतात तुमी बरो वांटो विंचला. तुम्ही मोबायलाचेर शिकोवन आयकतात तुमी बरो वांटो विंचला. तुम्ही संवसारची इश्टागात सांडून देवाच्या इश्टागातींत असलेल्या सवय तुम्ही सांगाता जी येतात तुम्ही बरो वांटो विंचला. ना जाल्यार एक दीस सुरसुरतल्यात. त्या वेचीक पुताची गत आमकां येतली. नाजाल्यार त्या ग्रेस्त मनशाची गत आमकां येतली. या त्या ग्रेस्त पिशाची गत आमकां येतली. मुखार आयका. आनी देवाच्या पदवे विशांती कळीत ना देखूनच तुम्ही फटवून पडल्या. कित्याक फटवून पडल्या पडटन वाचती. कितून पर्यंत तुम्ही फटवून पडल्यात. तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजोणी ना. पवित्र पुस्तकाची समजोनी ना. देवाच्या पदवे विशांती कळीत ना. देवाच्या पदवे विशांती कळीत ना. आणि वडोल कितें वाचले देवाची जाणवाय बोवड आनी ताची पदवी ताचो अधिकार बळवंत. देखून आमी म्हणटा जेजू पदवेदार ताचो अधिकार स्वर्गा संवसारा सदा सर्वदा. जेजू पदवेदार ताचो अधिकार स्वर्गा संवसारार सदा सर्व. धडयो गाजोता सूर्य लासोता तारा लारांनी ताची महिमा. धर्यो गाजोता सूर्य लासोता तारा लारांनी ताची महिमा. हालेलुया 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 हालेलुया. ध्यानाने मागण्यान मनाने गौरव देव्या सदा ताका आमच्या राया. ध्यानाने मागण्यान मनाने गौरव देव्या सदा ताका आम. देखीन वेळ उतरल्या उपरांत तुमच्या भुरग्यांक हांगा हाडी नाकात. बग्गो कश्ट गिडवागी बग्गद्दू मरावागी बग्गदू ती तुमकां बागयतली. मागीर तुमची भुरगीं ल्हान आसतना तुमी देवाळाक हाडूना जाल्यार भुरग्या जेजूक देवाळाक व्हेलो. जुवांक बाळोक आसतना देवाळाक व्हेलो. सामुएलाक बाळोक आसतना देवाळाक व्हेलो. देखून देवाक मानवाल्ली जिनी ते जियेले.
आनी आमी आमच्या भुरग्यांक ल्हान आसतनाच बालवाडी, ल्हान आसतनाच नर्सरी, ल्हान आसतनाच KG, ल्हान आसतनाच इंग्लीश मिडियम, ल्हान आसतनाच इंटरनॅशनल स्कूल. सुरसुरतल्यात भावा भयणीन. 12 वर्सां पयलीं आमी उपरावाद हांवें केल्लो. काळ येतलो वय भुरग्यांच्यो शिकापूस आवय बापायचें दूख जातलें म्हणून. मुखार कितें बरयलां आनी ताचे भिरांत धरतल्यांचेर ताचे दोळे आसात आनी मनशाची हर एक करणी तो जाणा. ताची भिरांत धरतल्याचेर, ताका वळखल्यांचेर, ताजो मोग करतल्यांचेर, ताजे सरशी आयिल्ल्यांचेर ताजे कितें आसा? दोळे आसात. दोळे आसात. सरस्वती भिरांत तुका आसा जाल्यार तुजेर आसात ताजे दोळे, तुजेर आसा ताजी नदर. एक शिकोवन हांवें आयकल्ली, तूं कितलो जेसो मोग करताय म्हणलें हें तें तुका कळीत आसा. तूं ताजो मोग कर या करिना. आतां जुवां ताच्या शिसा विशयांत ताजें कितें पळयलां? शिसान जेसो मोग केल्लो न्ही, जेजून ताजो वर्तो मोग केल्लो. कोणाचो? ताच्या शिसाचो जुवांसो. कित्याक ताजो वर्तो मोग केल्लो जेजून? ताजो वर्तो मोग केल्लो देखून ताका ताच्या हरद्यार तकली दवरूंक ताणें सोडली. मात्र न्ही खंयसर तो गेलो, ताबोर गोड्याक गेलो, ताका आपोवन व्हरून गेलो. वय मग जायराच्या दिवेक थंय बरें करून गेलो, थंय ताका आपोवन व्हरून गेलो. वय मग मात्र न्ही पुरसा मळांत कोणी दुसरें आसले की ताका नेगार केल्लो नासलो. ओडलो पेद्रू तो धांवला. पूण जुवांव जितली तुजी नदर सरस्पराचेर म्हळ्यार जितली भिरांत तुका सरस्पराची तितली नदर सरस्पराची तुजेर. पळय आनी जितलो तूं आनी हांव आमी ताजो मोग करता तितलो तो तुजो मोग करता भाव भयणा. देखून आमी म्हणटा मोग केला म्हजो मोग केला बापान म्हजो मोग केला, मोग केला म्हजो मोग केला बापान म्हजो. पयलें तावन मोग आजून पळया, पयलें तावन मोग आजून पळयान मोग केला, मोग केला म्हजो मोग केला बापान म्हजो. आनी मुखली वळ. खोटो सांग तो कोणाकच फरमायना, पातक करूंक तो कोणाकच परवानगी ना. दिना. तुका कोटीजीनी जिवंक देव परवानगी दिना, पाता करूंक तो तुका परवानगी दिना. जाकोबाचें पत्रावस्वर 1:13 आनी 14 जेम्स चॅप्टर 1:13-14. कोणी मनशान आपणाक ताळणी आयिल्ल्या वेळार देव म्हाका ताळणेन घालता म्हूण म्हणा देव नये. तुका ताळण्यान घालता, देव तुजी परीक्षा करता म्हूण म्हणा नाका. कित्याक? कित्याक? देवाक वायटाची ताळणी येना देवाक वायटाची ताळणी येना मात्र न्ही आनी तो कोणाकच ताळणी हाडिना. कोणाकच देव ताळणी हाडिना. बदला कितें जाता? बगार हर एक व्यक्तीक आपल्यो सुवडण्यो तुका ताळण्यो हाडटात. स्वतंत्रताय दिल्या देखून तुज्या दोळ्यांनी मात्र खाणांनी तुज्या कुडीच्या विसव्यांनी कितें पळयताय, कितें आयकताय, कितें उलयताय, कितें आपडताय, खंय वेताय त्या वरवीं कितें जाता? हर एका मनशाक आपल्यो वडण्यो ताळण्यो हाडटात, ताका बुलयतात. मागीर तूं हांगा बसून देवाच्या उतर आयकोवच्या बदलाक तूं बाजारांत भोंवताय, तुका वडण्यो येना. ते शॉपिंग मॉलांत तूं बरें करून सगळो दीस भोंवताय, तुका वडण्यो येना. ते युट्यूबार ऑनलायनीर तूं आसाय, सर्च करनंत आसाय, तुका वडण्यो येना. ते तूं कोणा कडेन चॅट करनंत आसाय, तुका वडण्यो येना. ते हांगा बसल्या कडेन तुमकां वडण्यो येतात सांगा? कोणाक हांगा बसल्या कडेन खंयची म्हण वडणी आयली की ताळणी आशा येना गे? म्हाका येता. एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आश, म्हजे जेजू सोवे सदांच रावचे. एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, म्हजे जेजू सोवे सदांच रावचे. आज निरंतरी 9 दीस 9th डे आज निरंतरी. एकच एक दीस सुखान आसतना आदल्या शुक्रारा सुरू जाल्लें. आज सोनवार मू आदल्या शुक्रारा सोनवारा आयतार तो परतून ब्रेस्तारा 5 दीस परतून काल आनी आज निरंतरी 9 दीस हांगासर उबे रावन आमी देवाची स्तुती करून सेवा करून देवाचे उतार दिवन आसा. हर एका म्हयन्यांत 9 दीस
सकाळी आता टाइम टेबल इल्लें बदलना 6 बदला 6:30 तावन 8 वरांपर्यंत सम्याच्या पांयांतळ आसतना तुका ओडणी येतात गे मरी सम्याच्या पांयांतळ बसले तिका भूक लागली गे तुमकां दनपारा वसा जेवण तयार आसा वचून जेवणी की म्हणटा देखून तुमी येतात वय मग आतां वसा पळया बरें गो तसं आतां जेवण येवंक ना म्हणटा आयलां जाल्यार दवरलां जाल्यार येतात ते तुमी कित्याक खंयचें जेवण गरजेचें खंयचें जेवण गरजेचें उडास जाताय तुमकां यो दनपार कितें आसा कोण ना आज कोणी स्पॉन्सर करूं ना सांगूं ना उलोवं ना तें बरें येताय मतीक ही आशा कतकती आशा म्हणटा पावलो फिलिपिकारां बरो नावस्वारी 1:20 इस्स म्हजी कतकती आशा कतकोतो म्हळ्यार कोत्ता तुमकां कतकोतो कतकोतो काले म्हणून कळना वचून उदक थंय हाजेर रान्नीर दवर आनी दूद रान्नीर दवर आनी उबे रावन पळया कसो कतकोतो येता पळया अशी तुजी म्हजी आमची आशा उपजायची म्हणटा देवाचे उतर ऐका हिस्स म्हजी कतकती आशा आनी म्हजो बरवसो हांव कित्या दसलाचे एक पडसो ना कसली ती आशा बघा जशें आदी तशें आतांय हे म्हजे सगळे कुडी वरवीं ह्या म्हज्या सगळ्या कुडी वरवीं ती वांसो वा ती मोरो क्रिस्ताक महिमा जातली ही आशा देखून देवबिरांत आसल्यार तुका ही आशा उपजाता जिसो मोग तुका मेळ्ळा जाल्यार ही आशा म्हजे जेजू सवें रावा जाय म्हजे जेजू सवें बोसा जाय म्हजे जेजू सवें रावा जाय म्हजे जेजू सवें बोसा जाय म्हजे जेजूक हांवें आयका जाय म्हज्या जेजूक हांवें आयका जाय म्हजे जेजूक हांवें पळोवलें जाय एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सवें सदांच रावची एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सवें सदांच राव ते कोणाक हें कळीत जालां हें सती जानवाय लाभल्यात आनी जिवीत जोडलां देखून तूं ही विसोन तुका म्हाका आमकां आसा देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत पळया कितले धाकले आसात आमी कितें विंसलां म्हणल्यार आतां तुज्या म्हज्या आमच्या गमनाक येतले जेजून हर एक कायदो ताणें मोडूंक ना बदलाक ताणें कितें केलो मातेवस वांजेलावस्वर 5:17 तावन 30 आनी 7 पर्यंत ऐका नियमशास्त्रा विशयान शिकवण ही शिकोवन दिता मात्र न्ही जेजू कितें म्हणटा ऐका नियमशास्त्र वा प्रावद्याचे उतर रद्द करूंक हांव आयला म्हण तुमी कालच्या शिकोवण्यान ते हांवें सांगलें ऐका जाल्यार पावना भाव भयणीन आयकोंक आमी हर एकलें आयकता ही जानवाय जोडीचे आनी उतार पाळीचे जेम्स चॅप्टर 1:22 कितें म्हणटा जाकोबाचें पत्र 1:22 देवाचे उत्तर तुम्ही ऐकल्यार मात्र पावाना देवाचे उत्तर तुम्ही ऐकल्यार मात्र पावाना त्या उत्तराप्रमाणे तुम्ही करीसे जियेसे तुझ्या उत्तरा प्रमाणे मुझे ते जाव म्हणाली मरियान जालेंगी ना ऐकून कितल्यो शिकवणी आसात पाळ्ळ्या ते एक जीव दाखलो हांव तुमकां दिता ती भयण हांगा आसा आमचे मदें नांव काडिना ती वस्ते रितीन आसलें दोगांय एक शिकोवन ताणें आयकलें आवय बापायक मान दी म्हणून आनी उपरांत म्हाकाच मेळोन ती भयण म्हणाली फादर ती शिकोवन आयकल्या उपरांत हांव रेजेर आयल्या वय परगांवांत हांव आतां एक हप्तो म्हज्या बापाय सांगात रावोंक म्हाका जाय तें देवाचें उतर आयकल्या उपरांत हांवें वचून म्हज्या बापाय सांगात रावा जाय म्हणून म्हाका आतां बोगलें म्हणाली हाका म्हणटात पाळचें देवाचें उतर आयकल्या त्या क्षणाच आज म्हाका एक अवकाश मेळ्ळो आज हांवें वचचें आनी ताका भेट दीस हांगा जायतीं जाणां तुमी आतां थोडीं तुमचे मदें आसात नांव काडिना हांव कित्याक म्हळ्यार थोड्या ओडो सांगला न्ही की मोसोर हंकार राग द्वेश इल्लो मनीस जाल्यार हर एकल्याक आसता म्हणून देखून नांव काडल्यार तुजें नांव काडलें ताजें नांव काडलें तांचें नांव काडलें हांगा रितीर जाल्या आस्पदांत आसल्या पळोवंक दावल्यांत रितीर एका इल्ली हांगा काली रितीर जाल्या हांगा काली हांगा सांगलें कोण खंय आसा कितें कळला पिड्यांत वळू व्हरता आस्पत्रांत हांगा रितीर जाल्लें आसा तें आस्पत्रांत पिडेस्ताक पळोवंक गेल्या उतार आयकोवचें म्हळ्यार अशें पाळचें
उता तो जे आव ऐकाता उता तो जे आव सत मानता उता तो जे आव मानतलो उता तो जे आव पाळतलो. त्या दाळा तुका मेळटा जिवीत. देखून हांगा कितें वाचलें 17वी वळ. नियमशास्त्र वापरावद्याचे उतर रद्द करूंक हांव आयला म्हण तुमी चिंती नाका. रद्द करूंक हांव येवंक ना. रद्द करूंक न्ही बगार ते संपूर्ण करूंक म्हण हांव आयला. संपूर्ण करूंक. खंयचे उतार जेजून मोडलां सांगा म्हाका. जेजू संवसारांत आसतना खंयचे उतार ताणें मोडलां. बदलाक हर एक उतार ताणें पाळला संपूर्ण केला. मुखार ऐका. सतत हांव तुमकां सांगता आकाश आनी भुमी स्तरापर्यंत घडचें आसा तें घडल्या शिवाय नियमशास्त्रांतले एकच एक अक्षर वा तिबो पुसून वेसोना. आतां नियमशास्त्रान कित्याक नियमशास्त्र आनी तें नियमशास्त्र कोणाक म्हण जाय ते पटी आयकलां. कित्याक म्हळ्यार देवाक वळख कोणच्या खातीर सारकी जिनी सारकी वाट सताची नितीची देवा मानवाची वाट आमी चलच्या खातीर वय मू. हेपटी आमकां नियमशास्त्र सगळें कळीत जाल्ल्या उपरांत तें पाळिल्ल्या वरी आमकां पवित्रात्म्याची आमकां सकत पवित्रात्म्याची कृपा पवित्रात्म्याचें ध्यान लाभलां जाल्यार ताजे उपरांत नियमशास्त्र चलयना पवित्रात्मा आमकां चलयता वय मू. हांवें तुमकां सांगलां कालच्या शिकोवणें सांगलां कोणाक पवित्रात्मा चलयता ती जाता देवाचीं भुरगीं. रोमन्स 8:14 रोमन्स 8:14 ऐका. जांकां देवाचो आत्मो सोलून व्हरता ती देवाचीं भुरगीं. कोणाक पवित्रात्मा सोलून व्हरता. आतां गलेशियन चॅप्टर 5:18 ऐका. पवित्रात्म्या द्वारे तूं जियेता जाल्यार पवित्रात्मा तुका वायट करूंक दिना. पवित्रात्मा तुका देवाची खुशी करूंक दिता. पूण तुमकां आत्मो चलयता तुमकां तो पवित्रात्मा चलयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्र कालनात. नियमशास्त्र कालनात. आतां नियमशास्त्र वड की पवित्रात्मा वड. नियमशास्त्र पवित्रात्म्याच्या प्रेरणान बरयल्लें. देवाची खुशी करूंक देवाचे वाटो आमी स्विकार करूंक ताका मानता तें जिवीत जियो. हाचे पयलीं तुका आमी सांगलें न्ही गे एकलो बायकार येता स्पिडार येता ते सिग्नल पडलें ग्रीन वचून येल्लो वचून रेड पडल्यार वो सीदा येता येताना मुखार येताना कितें जालें थंय पुलीस आडोसाक आसलो रुखामळांत लिपोवन आसलो आका रावयले आनी धरले. खंय रे तुज्या बापायकर खंय सिग्नल दिसना तांबडें सिग्नल दिसना दिसता. मागीर कित्याक क्रॉस केलें तूं दिसोंक नाय. सिग्नल दिसलें तूं तूं आनी लिपोवन रावयत पूण देवा मुखार भाव भयणीन हर एक उतार मोडूंक न्ही पाळूंक. देखून कितें म्हणटालो आकाश आनी पृथ्वी सरल्या रे. नियमशास्त्रांतले एकच एक अक्षर या तिबो पुसून वेसोना. ते उतार सत देवाचे उतार सत. आतांय सत आदीं तावन आसा सदां काळ आसा जेजू दिता जिविता जर सतमन भावा सतमन बाये उतार आयकोन हांसोन जिये. आदीं तावन आसा सदां काळ आसा जेजू दिता जिविता जर सतमन भावा सतमन बाये उतार आयकोन हांसोन जिये. हे उतार आमी हांगा वस्तेरेत्र वेळार पळय थोडी चिंता आतां फादूची रीण सुरू केल्ली हांगा देवाच्या उतरांचेर येते ना. हें पयलें तावन आरंभ तावन आसा म्हणटा देवाचे उतार जुवांचें पयलें पत्रा बसोर 1 आनी वळड 2 तावना मुखार एका 1 John chapter 1 and verse 2 तावन मुखार. जिवीत प्रत्यक्ष जाल्लें तें आमी देखलें. पयलें बापा सवें आसलें आनी उपरांत आमकां प्रत्यक्ष जाल्लें तेंच सासणाचें जिवीत आमी साक्ष दिवन तुमकां परगडटा. बापा आनी पुता जेसू क्रिस्त थंय आमकां एकवटायल्या जिवितांत तुमी भागीदार जावच्या. कित्याक पयली वळवास ओके. आमी आतां जिविताच्या शब्दा विशयांत जिविताचो शब्द आमी तुमच्या मुखार दवरता. तो आरंभ तावन आसा पळया न्ही आरंभ तावन आसा मात्र आतां आसा मुखार आसतलो सदां काळ आसतलें. देवाच्या उतार सरचें ना. आकाश सरतलो भुमी सरतली पूण देवाचें उतार केदिंगस देवाचें उतार बरयल्लें उतार न्ही उसारिल्लें उतार. देवाच्या उतरांत कितें स्वता मिस्तर जानवाय तांत वाटापून आसा सकत बोळ सर्गीच्या राजाचे गुट स्वता मिस्तर केदिंगस ते अंतरनात. केदिंगस ते अंतरनात. भुमी सरतली अंतराळी सरतले म्हणटा जेजू. एकच एक तिबो अक्षर पुसून वेसोना. देखून जो कोण ह्या नियमशास्त्रांतले एक अति ल्हान नियम मोडटा
वा तशें मोडूंक हेरांक शिकयता तसल्याक सर्गींच्या रासांनी मांड म्हूण देखून ह्याच लेखतले. जाग्यार गुंडायन तुमकां देवाचे उतार तुमकां मोडूंक शिकयना हांगासर मी तुमकां पाळूंक शिकयता. हांगासर खंयचेच उतार मोडूंक दुसरे कडेन तांचे कितें म्हणटात संवसाराक जाय जाल्यार बरें तांकां जाय जाल्यार बरें ते मोडूंक शिकयतात तुमकां. पूण ह्या एका जाग्यार तुमकां मोडूंक शिकयना आमी तुमकां पाळूंक शिकयता. मदर तेरेसा म्हणटाली सगळ्या संवसारान सगळ्या देशांनी हें गर्भपात लिगल केल्यार देवा मुखार तो लिगल जायना म्हणटाली. सगळ्या संवसाराच्या तुमी जाणात की अमेरिकांत दादल्यांनी दादल्या सांगता काजार जावे स्त्रियांनी स्त्रियां सांगता. अमेरिकान म्हणून न्ही युरोपाच्या जायत्या देशांनी कानुना जाल्यात वय मू गर्भपात करयेत म्हणून वय मू मागीर मात्र न्ही ते काले म्हणटात भुरगो चेडको चेडो गी म्हणून ते पुराय इंडियात ना पूण भायल्या गांवांनी ते पुराय पयलेंच पळोवयात दाखोवयात. सगळ्या संवसारांत सर्वांनी ते खड्डाय केल्यार ते लिगलायज केल्यार कानुना प्रमाणे ते ओके केल्यार देवा मुखार ते ओके न्ही म्हणटाली मदर तेरेसा. ते देवाचे उतारसत. देखून हांगा ह्याच जाग्यार तुमकां आमी हांव कितें चिंता भाव कितें चिंता आमी कितें चिंता तें तुमकां सांगना. देवाचे उतार कितें सांगता कित्याक देवाच्या उतरांत आसा उतर देता नवे जेवे उतरांत आसा सतानी उतार नास दैवीक सक उतार करता जेवीत उतार देता नवे जेवे उतरांत आसा सतानी उतार जावन आसा दैवीक सक उतार करता. आमकां ऐका पूण जो कोणी आम्हा पाळटा आनी हेरांकी पाळूंक शिकयता ताका सर्गींच्या रासांत व्हरतो म्हूण लेखतले. आमकां देवाचे उतार त्या खातीर आमकां सर्गींच्या रासांत व्हरती जायचे आमी. देखून ते उतार पाळीच जाय हांगा हांगांक पाळूंक शिकयचें. तुमी पाळा तुमच्या भुरग्यांक पाळूंक शिकया. तुमी खंय व्हरती जातल्यात सर्गींच्या रासांत आमी व्हरती जातले. देखून तेजेच म्हणटा न्ही की या तुमी विसरून काडल्यानो बोगा तुमी संतोस म्हज्या भुरगी तयार केला तुमकां व्हरत्या संतोस अधीन दिला तुमच्या या तुमी विसरून काडल्यानो बोगा तुमी संतोस म्हज्या भुरगी तयार केला तुमकां व्हरत्या संत अधीन दिला तुमच्या सर्गींच्या रासांत व्हरत संतोस. तूं आनी हांव आमी देवाचे उतार पाळटा तर ते नियम पाळटा उपादीस पाळटा तर पळया न्ही गे हांगा तुजी PhD जाल्या तुजे काले म्हणा ग्रॅज्युएशन जालां MS जालां MD जालां तें पुराय लेखाक ना ते सर्गींच्या रासांत खंयचेच लेखाक ना. हें उतार तुवें पाळलां गी हेरांक पाळूंक शिकयलां गी म्हणल्यार ते विचारतालो. देखून संवसारांत वर्ती सेवा जावन आसा स्वार्थेची सेवा न्ही आनी खंयची सेवा. जायते खावंक दितात पिवंक दितात न्हेसोन दितात पांगरोवन दितात कुडीक मात सांबाळटात ना बाबा हें गरजेचें ही जानवाय गरजेची. सर्गीच्या राजाचे गोठो सता मिस्तर उगडापे करची जानवाय तुका आनी म्हाका आमकां गरजेची. देखून मुखली वळ सांगता आमी त्या धर्मशास्त्रां बरी ह्या फारिजेवां बरी शास्त्रां बरी जावन नजो म्हणटा देवाचें उतर ऐका. देखून हांव तुमकां सांगता शास्त्री आनी फरिसेवांच्या धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट धर्म पाळटात आमकां धर्म नाका भयण आमकां धर्म नाका खंयचोच धर्म नाका. हांव कोणाय मुखार सांगता म्हाका धर्म ना म्हाका जात ना म्हाका भास ना हांव भास ना तो तूं तुमी आसतात अय्यो हो सकडा मुखार भास ना तल्लो म्हणटा इतली बरी भास उलयता. तुजी म्हजी आमची दिश्ट धर्म दिश्ट कशी आसा जे शास्त्री आनी फरिसेवांच्या धर्मदिश्टी तांची प्रास धर्मदिश्ट काल एका संवसाराक कितें म्हणटात नियमीत लिमिटेड टू दीस वर्ल्ड म्हणटा आमी. तुजी आनी म्हजी आमची धर्मदिश्ट संवसाराची न्ही तुजी आनी म्हजी आमची धर्मदिश्ट कितें तांच्या धर्मदिश्टी प्रास चड बरी जाल्ले चड करीत बरी जाल्ले करीत तुमी सर्गींच्या रासांत रिगची ना. तांची धर्मदिश्ट लोकांत हांव शाबासकी जोडूं तुजी आनी म्हजी आमची धर्मदिश्ट चड बरी जायची कित्याक सर्ग जोडूं. देखून देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां ह्या संवसाराच्या जिविताक न्ही. देखून तो जेजू संवसारांत आसलो जाल्यार संवसारांत ताका आसतना कितें केलो वय मग संवसारी ताज्या मुखार आसलो आनी सर्गी ताज्या मुखार आसलें. जेजून कितें विसलें
आमी वचता उगडापांच्या बुकांत वचूं 3 वड 15 आणि 16 पळया न्ही गे देवाचे उतार सामका 17 दिता एक ऊन जाया ना तण जाया ते शेलमोडे जायनाकात म्हणटा एक रेवलेशन चॅप्टर 3 वर्स 15-16 तुझ्या विशयान सगळे हांव जाणा तुझ्या विशयान सगळें हांव जाणा तू थंडी न्हय तू थंडी न्ही हुनी न्हय कोणी न्ही थंडस वाहूनच तो जाल्लो जाल्यार पूण तू थंडी न्हय हुनी तू न्हय थंडी न्ही उनी न्ही बगार शेलमोडो तू शेलमोडो देखून देखून तुका म्हज्या तोंडांतलो हांव भायर उडयता एकच केदार तुमी आसाल न्ही ते खेळ खेळ्ळा तुमी नदी दडा नदी दडा नदी नदी म्हणटा तुमी दडाक गेले दडा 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 मागीर दडटात तुका आयकोना तुमी नदी दडा खेळ्ळ्यात गे पयले नदी दडा नदी एकच नदींत नंतर दडात वय मागीर खेळटा खेळटा तिका फास्ट फास्ट नदी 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 म्हणटा तूं दडाक गेलाय ते दडा दडा म्हणटा न्हंयत पडलाय तेदो एक पांय इशीन आसा एक पांय तिशीन आसा कितें म्हणटात एकच न्हंयत ना जाल्यार हांगा वयर मोदें रावंक हें तंत एकत उंच नाल्यार थंड जा दोनीचेर पांय दोन म्हणल्यार बरी शेलमोडो जायनाका सबार जाण आमी एंत इल्लें देवाचें उतर पळटा आनी इल्लें देवसारचें उतारी पळटा आमी पसंद ना देवाक एकदा देवसाराची जाया नाल्यार देवाची जाया देखून आमचे धर्म दिश्ट म्हळ्यार तशें ते धर्म पाळटले आमकां धर्म नाका धर्म म्हळ्यार कितें म्हणटात रिलीजन आमी आत्मीक रितीन स्पिरिच्युअलिटी म्हळ्यार आत्म्यान भरलेले आमकां धर्माची गरज ना आमचे आत्मे नितळ जाल्ले आमचे आत्मे पवित्रात्म्यान भरिल्ले आमचे आत्मे घट जाल्ले आमचे आत्मे कितें म्हणटात ध्यानांनी भरिल्ले जायचे संवसारी लोकां ते पायटे आसा पायट म्हळ्यार भक्त आसा उडोली भावान सांगलें न्ही गे हेरांक दाखोवच्या खातीर कोंताकांनी येतात बेंतिन्योकांनी येतात आनी नोयनां करतात आनी काले धरणीक साट पडतात काले म्हणटात हाजेर पांयाच्या दंपरांचेर चलतात आनी उरुळू सेवा करतात पुराय करतात ही पुराय भक्त ती तुका फायद्याची न्ही पायटी इज नॉट स्पिरिच्युअलिटी तुका जाय आत्मीक जिणी म्हळ्यार पवित्र आत्म्यान भरलेलो आत्म्याच्या प्रेरणान तुका जिवीत जोडलेलें जाय तेन्ना हांव धर्माक खंयच लेखिना भावन खंयचे धर्म हांव सांगता म्हाका धर्म नात म्हणचे आत्मीक जिणी स्पिरिच्युअल लायफ आय एम लेड बाय द स्पिरीट कोण चलयता म्हाका पवित्र आत्मो चलयता न्ही धर्म न्ही नियम आनी पवित्र आत्मो चलयता जाल्यार वडोर तुवें आयकलें गॅलेशियन 5:18 कितें म्हणटा जांकां देवाचो पवित्र आत्मो चलोवन व्हरता तर न्ही आत्मो तुमकां चलयता जाल्यार आत्मो तुमकां चलयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्र कालना नियमशास्त्र काडला देखून हांगा खंयचे रुली रेगुलर ना हांगा पळय न्ही जाल्यार कितली बरी शिस्त आसा ह्या जाग्यार खंय टायम टेबल आसा आमी वेळार स्टार्ट करता वेळार आमी रावयता वय मग दुसरें कितें हांगा रुल्स आसात गे हें कायदे काडून आहात गे हांगा सांगा की पूण आमचे इतले जाण आमी सेवेंत आसा एकशे नियरली कितें 100 जाण आमचो सेवेंत आसा आमकां कोण चलयता देवाचे उतार दितले कोण चलयता वाचतल्यांक कोण चलयता गायन करतल्यांक कोण चलयता संगीत खेळटल्यांक कोण चलयता विनवणी करतल्यांक कोण चलयता हांगा सेवाक जावन सेवा दितल्यांक कोण चलयता कोणाचेर कोणाक अधिकार ना ह्या जाग्यार तशें आमी जियेसी तसली धर्मदिश्ट तुजें आनी म्हजी आमचें जायचे कित्याक त्या दळ मात्र आमी कितें जातालें निमाणें वाचलें 20वी वळ आमी सर्गींच्या चड बरी जाल्ले करीत तुमी सर्गींच्या रासांत रिगची नात कळ्ळें न्ही देखून सर्गींचे राज संवसारांत आसतना आतां जोडून आसा आमी शांती समाधान संतोष मोग मैपास दया माया काकळ सडदड ना अहंकार ना गर्व ना राग ना मोसर ना हगे ना खंयचेंय वायट संवसारांत आसतना तो असो आसा जाल्यार एंत सर्गींचे राज भाव भयणी एंत सर्गींचे राज म्हळ्यार कितें हे फावटी वाचून काड रोमन्स 14:17 रोमागरां बरयलें पत्र 14:17 सर्गींचे राज म्हळ्यार कितें ऐका रोमन्स 14:17 देवाचे राज खावच्यांत आनी पियोवच्यांत जेवच्यांत ना संवसारी लोक खावच्यांत जेवच्यांत पियोवच्यांत मग्न जाला बगार नीत पाळच्यांत समाधान जोडच्यांत आनी पवित्र आत्मो दिता तो संतोष आमी भोगच्यांत आसा वो संतोष कोणाक आसा मोरयेक मेळ्ळो तो संतोष जेन्ना मोहित पवित्र आत्म्यान भरली तुजे थंय संतोष भरलो एलिझाबेथीक तो संतोष मेळ्ळो मोरी भेट करूंक येताना तिच्या कुशव्यांत कितें जालें बाळकान उडी मारली उक्कुत्ते म्हळ्यार अर्थ तो संतोष पवित्र आत्म्यान देवचो संतोष
दोग जाण पवित्र आत्म्यान भरला म्हणटा एकलो आनी एकल्या भेटताना कितें जाता तें संतोश. कोणी हे पवित्र आत्म्यान भरल्या तर तांच्या मदें आसा संतोश, शांती, समाधान, संतोष कुत्ते देखून हो संतोष. देखून आतां तुज्या म्हणजे आमच्या स्वतंत्रता वरवीं आमी कितें पळय केलां. आतां मुखली वळ ऐका 21व्या वळींत हांव मॅथ्यू 5:21-25 म्हणसर ऐका. रागा विशयान शिकोण. आतां राग आसा, रागा विशयान शिकोण आसा. ऐका आमच्या पूर्वजांक सांगिल्लें तुमी आयकलां. जिवेशी मारी जीवेशी नाका. मारी नाका. जो कोण जिवेशी मारता ताका निती सभेच्या सर्तेक उबो करी. उबो करी जाय. पण हांव तुमकां सांगता कितल्यो खुन्यो जातात, कितले मर्डर जातात तुमी पळयला वय मू बेगिनी पळोवना ते कितल्या जाणांची कुणयो जातात, कितल्या जाणांक जावं पळय रावडी शिटर ते व्हडणी ते मान घेतात तांकां अशें कोण तलवार घेतात तो तलवार नासता म्हणजे जेजून सांगला तें दुसरें वय मू. पूण आमच्या दोळ्या मुखार कितल्या जाणांक किडनॅप करतात वय मू. ते एप्स्टेन फायल्सांत ल्हान भुरग्यांक व्हरून तांकां उपयोग करन मागीर तांकां चिरन मातन तांचे पार्ट्स काडन मात्रणी हें तांचें मांस सयत केलां तांणी रांदून जाणात गे तुमी ह्या संवसाराच्या ग्रेस्तांनी. कितले कॅनिबल्स म्हणटा, कॅनिबल म्हणजे क्रूर मन जातीवानी पास्ट ते नांवां आयल्यांत पुराय. कितलीं 1-2 नांवां न्ही, 2000 व्हिडिओ सुद्दां आसात, 2000 व्हिडिओ सुद्दां आसात, 10,000 वयर फोटो आसात, 3 मिलियन कितेंगी पुराय हें नांवां आसात पुराय सगळ्यांची नांवां. कोण पुराय कितल्या वर्सां जावन गेल्ले आनी तें पुराय केल्लें पुराय. देखून आज भाव भयणी न्हू हांगा जीवशी मारी नाका म्हणून जावं पळय तुवें आनी हांवें जीवशी मारूंक ना न्ही. थोड्यांक एक जीव दाळ मारूंक की बारी भिरांत वय की न्ही. थोड्यांक जळार मारूंक की नाका जैना बरी जळार मारल्या पाताक म्हणून वय की न्ही. पण आमच्या जिबेन कितल्या जाणांक मारूंक ना, आमच्या जिबेन कितल्या जाणांक मारूंक ना. मुखार बरयलां आयका कितल्या जाणांक. पण हांव तुमकां सांगता जो कोण आपल्या बाबाचेर रागार रावता. रागान कितें म्हणटाय रागार रावता ताका निती सभे मुखार हाडीस. तुवें कुणी केलाय, तुका कोणाचो राग आसा जाल्यार तुवें कुणी केलाय. संबंध तुटलो. आतां जीवशी मारलो म्हणटा मेल्ल्या मनशा कडेन तुका संबंध आसा मागीर सांगा ताका तुजे कडेन संबंध आसा. आतां जीवशी मारचें म्हळ्यार तुवें जीवशी मारलो एकल्याक, जीवशी मारल्या उपरांत तुका आनी ताका संबंध आसा ताका तुजे कडेन संबंध आसा ना न्ही. आतां रागा रावचें म्हळ्यार कितें. जीवशी मारल्या बरीत ना संबंध ताजे कडेन ना संबंध म्हजे कडेन वय मग तो तुका नातल्ल्या बरीत. हांव तुका मेला म्हणचींत म्हण आयकूना तुमी हांव तुका मेला म्हणचींत. कितले जाण हांवें आयकलां धू आपल्या कुशा प्रमाणे अन्य जातीच्या चेड्या कडेन काजार जाल्ल्याक काजार जावन ती रेजिस्टर जावन विंगड जाली. हांगा बापायन तेच कर्नाटकांत कितें केलें ताच्या साळीचो सांचो बोजो केलो. जीव आसा, धू जीव आसा, ताच्या कुशा प्रमाणे चेड्या कडेन काजार जावन गेला. पण हांगा त्या चेडवाच्या बापायन सगळ्यांक आपोवन म्हजें तूं मेला तें म्हाका आनी ना म्हणून 40 दिसांचो तांचो बोजो केलो आमच्या कर्नाटकांत. मात आयल्या वार 1 म्हयनोय जावना सुमार तेंपा उपरांत ती मोगार पडून काजार जाल्ली आनी जायत आवय बापाय कडेन बेसो मागीर तांकां मेळोन या म्हणून आयली. आयिल्ल्या वेळारच बापायन ताच्या धुवेक कुराड कान घेवन खातन कुटके करून ताका जिशी मारले. आमच्यात कितें कर्नाटकाच्या बागलकोट की खंय सर थंय जिशी मारले. पण आमी कितल्या जाणां आमच्या उतरांनी जिशी मारूंक ना. राग आयिल्ल्या वेळार ऐका. आणि जो कोण आपल्या बाबाक अरे पेद्दा म्हणटा ताका पेद्दा म्हणटाय, ताका सानेत्रीन सभे मुखार ताका हाडीस. पिशा म्हणटाय, च्या पोता म्हणटाय, डे म्हणटाय. हें बरें गोत्ता तुमकां च्या पोता शा म्हणून कितल्या जाणांक शा म्हणून शा एंड कंपनी उक्ती करूं नये तुवें. ताका तिका तांकां डे म्हणून कितले बटे तुवें दीस उक्तो करूं नये. या गाडवा म्हणून खंयच्या नांवान सोन्या पेट्या न्ही पयलीं पळय येताले न्ही आमच्या एका काळार पळय तुमच्या तोंडांतलो खुद्द पळय. आतां पळय AK-47 पळय जीश मारूंक त्या दळ आमकां AK-47ची गरज ना. आमच्या तोंडांतूच आसले मिसायल्स. आतां पळय 2000चे काले रेंजाचे मिसायल्स आयल्यात खंय वय मग त्या दळ मिसायल्स नातले कांय नातले उजाबाले कांय नातले. आमच्या तोंडांतूच मिसायल्स आसले. शा च्या बेप्पा आनी काले पिशा. आतां तूं राग येता तुका तुज्या खुशेन की तुज्या खुशे वेरो सांगा. आतां राग करी येत राग सांडी येत वय मू कोणाच्या हातांत आसा. बुद्ध म्हणटालो
तुका राग आयल्या वेळार कोणाचे राग आयला ताका कांय जायना ताका कांय जायना पनिशमेंट कोणाक राग येता ताका कोणाचे राग आयला ताका काय थोडे आसात न्ही तूं कितलो राग करता आसोनूच आसात तूं तांकां जीप सपताय करताय तो तांचे आमचे दोग आसात भाऊ ते तांचें काम करनासता तांकां तूं जोर कर हें कर ते तांचे इतल्याक तावद बसा वावद हल्ला बसा वावद हल्ला तूं कितलोय राग कर कितलेय बोब मार तांकां कांय फरक पडना मग तांचे तांची शिका तो राग करताय तर तुवें जीवशी मारलाय म्हणून आनी कितें आणि जो कोण ताका पिश्या म्हणटा ताणें एमकोणाच्या उच्चांत हर एक गाळ आमचो संबंध तुटयता देखून तुवें ती मुखार तुजी काणीक भेटोंक वेतना ताज्या पयलीं देखून तूं एक कांतार हांवें घडलां तुमी आयकलां कसलो काळ हो कसलो वेळ हो खंय आसा तुजो भाव विसारता तुजो देव भावाचेर राग केल्यार ताची कोण केल्ल्या बरी पेल्यासो द्वेश केल्यार ताचो जीव काडल्या बरी भावाचेर राग केल्यार ताची कोण केल्ल्या बरी पेल्यासो द्वेश केल्यार ताचो जीव काडल्या बरी पेल्यासो मोग कर ताचो तूं मान कर ताका तूं दुखय नाका तुजे बरे पळय ताका देवाचें तेंपलो तो ताका तूं खेंडी नाका बाबा बरी पळय ताका मेळटलें बेसांव तुका कसलो काळ हो कसलो वेळ हो खंय आसा तुजो भाव विसरता तुजो दे उतरा वरवीं दुखय नाका जिबेन तुज्या कातर नाका अरे पेद्दा मुना नाका पिशा म्हणून आपय नाका सर्गीचो बाप तुका सर्गीचो बाप तुजो शिक्षा तुका लबयतलो कायनाचेर पडुल्लो शिराप तुजेर पण पडयतलो कसलो काळ हो कसलो वेळ हो खंय आसा तुजो भाव विसरता तुजो देखून मात्र न्ही केन्नाय तुका ह्या म्हाका आमकां जीवघात करची चिंतना आयल्या तर ह्या तुमच्या खाजारी जिवितांत कुटुंबा जिवितांत गर्भपात तुमी केला तर ह्या कोणाकी करूंक तुमी उत्तेजन दिलां तर हें सकड ह्या उतरां विरोधूत केल्लीं पातकां आमच्या खुशेन केल्लीं पातकां आमच्या अहंकारान केल्लीं पातकां आमच्या गर्वान केल्लीं पातकां देवा विरोध केल्लीं पातकां मात्र न्ही देखून मुखली वळ सांगता वेदी सशीन तुजी काणी घेवन येताय जर तुज्या भावाक तुजे विरोध काय आसा म्हणून तुका उगडा आसी संबंध तुटलो आता राग जावन दी मोसर जावन दी अहंकार जावन दी गर्व जावन दी स्वार्थ जावन दी नाबोगसाने जावन दी बारीकपण जावन दी कितें करता संबंध तुटता आमी वाचता आयझाया 58:7-8 तुमचो संबंध सारको करा म्हणटा देवाचे वता संबंध देवा कडेन संबंध पेल्या कडेन सर्वां कडेन सगळ्यां कडेन सारको आसा जे म्हणटा देवाचे उतर ऐका आयझाया 58:7-8 भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया त्या जाळा तुमकां ताका तूं हाका तूं हर एकल्याक तूं समान रितीन पळयताय पक्षपात नासतना तूं सगळ्या सांगाता तुजो मोग तूं वांटून घेताय घरदार नातलेल्यांक बिडार दिया हर एकल्याक तूं स्वागत करताय विणग्यांक पांगरूंक दिया कोणाक कितें गरज आसा तें हात उखलून दिताय आणि तुमच्या संबंध्यांक सांडी नाका संबंध साणी नाकात कारण आमी देवाची खुशी करतना देवान दिल्या 2 उपादेश खंयचे ते 10 उपादेश दिल्या तर ते 10 आसले 2 केल्यात वय मग 2 आसले मागीर एकच केला कितें ते जसो तूं तुजो मोग करताय तसो तुमी तुमचो मोग करतात की ना नाजाल्यार आसते ना आल्यात पळय न्ही गे असले 10 केले सगळ्या काळजान म्हणून सकते आत्म्यान देवाचो मोग कर आनी तुजो करताय तसो पेल्याचो मोग कर मागीर आनी एक 9 उपादेश दिला जसो हांवें तुमचो मोग केला तसो तुमी एकामेकाचो मोग करा कित्याक म्हळ्यार मनीस स्वार्थी जाता म्हजो मोग करता म्हाका जाय जाल्यार मात रावन दिता वय मग पूण जेजून कितें केलें जेजून मोग केलो मनशा कोळाचो ताणें त्याग केलो जेजून मोग केलो मनशा कोळाचो ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेचो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो जियेलो वावरलो बरें करून थोड्यांचो चड केलो थोड्यांचो उणो केलो गे कसलो एकन केलो पक्षपात केलो असलो मोग म्हळ्यार संबंध सारको आसा म्हळ्यार अर्थ सगळ्यां कडेन तुजो संबंध तांचो संबंध तुजे कडेन सारको ना तें तांकां सोडा तुजो संबंध सगळ्यां कडेन आनी देवाची उतर सांगता न्ही गे मॅथ्यू 5:45-46 गे जसो बऱ्यांचेर तशें खोट्यांचेर देव सूर्य उदयासो करता पावस पडासो करता ऐका ती वळू मॅथ्यू 5:45 अशें तुमी
तुमच्या सर्गींच्या बापाची भुरगीं जातल्या केदाळा वास पूण हांव तो आपलो सूर्य जशें बऱ्यांचेर बऱ्यांचेर तशें कोट्यांचेर तशें कोट्यांचेर उदेसो करता आनी जशें भाग्यवंताचेर भाग्यवंतांचेर तशें पातक्यांचेरय पावस वता पातक्यांचेर पावस वता तशें तुजो म्हजो आमचो संबंध सारको जायची देखून वेदीसाची तुजी काणीक हाडटाय पण संबंध सारको ना तुजी काणीक ताका मानवाना तुज्या मागण्या ताका फावाना मात न्ही तुजो खंयचेय तुजो ताजो आदार आशिर्वाद तुका मेळना ऐका तर तुजी काणीक थंयच वेदी मुखार सोड सोड पयलें वोस आनी तुज्या बाबा कडेन राजी जा उपरांत पाटी येवन तुजी काणीक भेटय काही नाची ही काणीक कित्याक देवाक मानवंक ना आपल्या भाव साबेल असो तो मस्त मोग करतलो वय मू आं कित्याक मागणवंक ना ताजो संबंध आपल्या भावा कडेन आबेला कडेन तुटुल्लो देखून ताजी कितें ताजो सॅक्रिफायस ताजें बलिदान देवाक मानवंक ना देखून तुजो संबंध कोणा कडेन बरो ना तूं काणीक घेवन ये पुलांक घेवन ये आनी काल्यान देवाक दिवंक वेळ घेवन ये तें ताका तूं हांगा 8 वरां बसताय घरा वचून तुज्या घोवा कडेन आनी आर्या कडेन तूं झगडताय तें देवाक मानवाना एकले येताले पयले ट्रिनिटी घरांत की पयलेंचे हांगा केंचन कर येताली ताज्या उपरांत तिच्या फिरगस फादरीन सांगलें तूं फादर जीच्या रिती येताय घरा येवन घोवा खातीर रांदी न्हय हेंच शिकयता की तुका हांवें शिकयलां हांवें तुमकां घरा वचून घोवाक वाडी नाकात वाडल्यार पोरचें उरलें बेलशें वाड म्हण सांगलां गे तुमकां तुमी जेवना जाल्यार म्हणे तांकां बरें काय तें मागण्या केन्ना जाल्यार तांकां बरें रांदून वाडा तशें म्हणून हय मागण्याक वचून बऱ्यो म्हजो मोग करूंक शिकल्या म्हाका बरें रांदून दिवंक तशें आज हें जायचें तुज्यो करण्यो पळोवन हांवें सांगलां न्ही मॅथ्यू 5:16 माथ्या वचो वांजेला वचो 5:16 कितें म्हणटा तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन ऐका तसोच तुमचो उसवाड मनशा मुखार परचळूं ते तुमचे बऱ्यो करण्यो पळोवन आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दी हांगा रितीर केल्ली पळोवन न्ही तुमी रितीरेक वचून आयिल्ले पळोवन न्ही रितीरेक वचून आयिल्ल्या उपरांत तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन तुमचें समाधान पळोवन तुमची मोवाळ्याची उतरां पळोवन सर्गीच्या बापाक महिमा देव देखून वेदी सशी येताना कोणाय कडेन कितें आसा जाल्यार पयलो संबंध सारको करून घेया आनी तूं आनी तुजो वादी कोर्टीच्या वाटेर आसतनाच ताचे लागीं राजी आसा नाजाल्यार वादी तुका निती करता आदीन करीत आनी निती कर तुका पाऱ्यांच्या हातान दीत आनी तुका बंदेन घालता हे पुराय आमच्या कुशीन जाता भाव भयणीनो ताचे विरोध फैसलान जावं पुरो झडती जावं पुरो कोर्टीन केस जावं पुरो हें पुरो आमच्या कुशा प्रमाणे केन्ना आमी देवाची कुशी सारल्या की देवान कितें म्हणा फारीक पोवन घेवचें म्हाका सोडा तुमी शांत राव देवाचें उतर मेळटना तूं कोणायची कितें म्हणटा फारीक पोवन घेवंक वचनाय तुजी कुशी करूंक वचनाय सो तुवें सांगलां तुजें उतर सांगता फारीक पोवन घेवचें म्हाका सोडा हांव घेता हय मू अर्थ तो देखून देवाचें उतर तुका मेळटना तुजी विसवण सलीस जाता सोम्या तुवें बरयलाय तूं शांत राव म्हणून शांत रावता कोणेंय म्हाका वायट केलां म्हज्या दुस्माना कालच्या शिकोवणेंत सांगलां दुस्माना तुज्या वैरीचो दुस्मान हांव जातलो तुज्या वैरीचो वैरी हांव जातलो वय मग गांधील मुसांक हांव तुमच्या मुखल्यान धाडटलो ते तुमच्या दुस्मानाक धांवडयतले अशें संपूर्ण तरान तुवें निश्चित निर्भीत जावन कितें म्हणटात नितळ निस्कळ निर्मळ जावन आसूंक जाय त्या जाल्यार तुका ही पुराय येनात हांवें सांगलें आनी मुखली वळ आतां प्रद्वार करिनाका म्हण ते वाचून काड दी प्रद्वार करिनाका म्हण पुर्वजांक सांगलें तुमी आयकलां पूण हांव तुमकां सांगता जो कोण कोट्या आशेन एका स्त्रियेचेर दीश लायता ताणें आपल्या काळजान तेचे लागीं प्रद्वार करनी जाला ही आशा केदाळ येता तुजी खुशी करतना तुका आशा येता देवाची खुशी करतना सिमिया तो आतां वाचून काडूंक वेळ ना तो खंय आसलो देवळांत आसलो वय मू 84 वर्सांची अन्ना खंय आसली देवळांत आसली तांकां कसल्यो आशा आसल्यो गी वडणी आसल्यो गी सांगा पूण तसो दावीद माळयेर भोंवन आसतना ताणें ते नाताना पळयलें बात्साबाक पळयलें वय मू त्या जाल्यार ताका वडणी आयली आशा आयली वय मू तसो दावीद कितें म्हणटा हांव वचून मंदिरांत बसता म्हणटा ताका आशा वडणी आसा ती पळया न्ही गे देखून तुवें तो मोबायला नाका जाल्लें खंयचें तुका नाका जाल्लें तूं उक्तें करून पळयता जाल्यार तुका आशा खूब जाता आपशेंत पळया न्ही काल आतां ती मात प्रद्वाराची आशा मात न्ही कोणाक येता तुका तें पळयलें वरी वडोली भावन बऱ्यांतली बरी येवन दिली तुका आशा त्या चेडवाची तें मेळना म्हणून तुका मेळिल्ल्यांक धरताय आनी ताका तूं अत्याचार करताय अर्थ वो देखून तुमच्या दोळ्यांची दिश्ट वडो तुमची धर्मदिश्ट त्या परिजवा शास्त्रां पास बरी जाल्ल्या करीत म्हळ्यार अर्थ वो ते खाली लोकांच्या दोळ्यांक माती घालतले हांगा देवाच्या दोळ्यांक माती घालूंक आमकां जायना ताचे दोळे सूर्यप्रकाश 10,000 वांट्यांनी सरपर जळीत म्हूण मनीस नेना देखून चिंतनांनी केल्लो प्रद्वार ह्या आमच्या दोळ्याच्या दिश्टीन केल्लो प्रद्वार त्या वरी कितें जाता आमी आमची खुशी केल्या आनी मुखार
तुजो उसवो दोळो तुका पातकाक वडता जाल्यार तो कोंकून काड आनी पयस उडय. तुजी सगळी कूड एमकोणान घाल काणगोंचे प्रास. तुजो एक विस्व तुवें होगडावन काण गेलो अदीक बरें. निंगी आमच्या विश्व्या वरवीं देखून हांगा हांवें ओडोली सांगलें हांगा बसयल्या वेळार आमचे दोळे आमकां पातका पडटात गी, आमचे कान आमकां पातका पडटात गी, कुशील आसले तुज्या कानाक ते पुंगता गी. अवकाश आसा भायर गेल्लें कॅन्टिना कडेन, भायर गेल्लें टॉयलेटा कडेन, भायर गेल्लें तें आतां दनपारां जेवंक वताना कित्याक आमी पुंकूंक सोडटा. कोते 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 हांगा पुसू कोण करता म्हळ्यार करा म्हळ्यार देवाचें बेना जाल्यार म्हजें म्हणिल्लें बें आसा. थंय म्हजें बें ना देवाचें बें ना. पळया न्ही गे भाव भयण आमी कितले कितले आमी सुकोवन पडटा पळया. देखून मुखार तुजो उजवो हात तुका पातकाक वडता जाल्यार तो कातन काड आनी पयस उडय. तुजी सगळी कूड एमकोणान तुवेचे प्रास. तुजो कुडीचो एक विस्वो तुवें होगडावन काण गेलो. पातका कितें कारण जाता थंय पयस आमी वचता. हे सगळे आतां 3 वरांची शिकोवन दिवं तितलें आसा सांगूंक. सिराकाच्या बगंदा वचवर 21 वळो 1 आनी 2 कितें सांगता. ह्या पातकांतावन पातकाच्या वडण्यातावन आशेतावन ह्या कितें म्हणटा थाळण्यातावन आमी कशें धांवाचें म्हणटा देवाचें उतार ऐका. सिराक 21 वर्स 1 to 2. म्हज्या पुता तुवें पाताक केलां जाल्यार पाताक केलां जाल्यार करूंक तुका वडणी आसा जाल्यार परतून तशें करिनाका. तुज्या आदल्या पातकाचे बोगसाणे मार. सोरपातावन जशें फोळून धांवतात. सोरो पळयला कशें फोळून धांवतात तशें पातकातान फोळून धांव. तशें पातकाची वडणी आशा येताना तशें धांवाचें खंय. पातकाची खंयची सन्निवेश आसात, संदर्भ आसात. तुका ते मतीन घालता थंय गेल्यार, त्या पार्टेक गेल्यार, त्या काजाराक गेल्यार, त्या फंक्शनाक गेल्यार, त्या मार्केटीक गेल्यार, ताच्या सांगाता गेल्यार. आतां ते 100 जाण कित्याक नासावन गेले. एकल्यान आनी एकाक नाडलें. कशें ते 100 जाणी पुढे काबार जाले पळया न्ही. साबारपटी आमी नश्ट्यांच्या हातांत पडटा, अधर्म्यांच्या हातांत पडटा, आमच्या संवसारी इश्टांच्या हातांत पडटा. देखून संवसाराची इश्टघात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हण तुमी नेनान ओडल काण दिलां तुमकां. देखून सरपातावन कशें तुमी धांवतात तशें तुमी पातकातान फोळून धांवा. देखून साबारपटी कितें जाता. एपटी पाद्रेबाण्याक एकल्याक विचारलें इंग्लिशांत कॉन्फेशन म्हळ्यार कुमसा जातलो. तूं पाताक सांग म्हळ्यार सांगना, पाताक सांग म्हळ्यार सांगना. मागीर पाद्रेबान विचारलें पळय पाताक केलां आनी हांवें विचारचें खातीर डू यू एंटरटेन बॅड थॉट्स म्हण विचारलें खंय. डू यू एंटरटेन बॅड थॉट्स म्हळ्यार समजायलें तुमकां. तूं वायट चिंतनाक तुज्या मतींत हाडन सूख भोगताय गी म्हण विचारतना आय डोंट एंटरटेन देम, दे एंटरटेन मी म्हणालो खंय. आय डोंट एंटरटेन देम, दे हांव वायट चिंतना हांव न्ही तीच म्हाका कितें करतात ददोशी करतात. तशें साबार पळय आमकां ताका पळयलें हाका पळयलें हांगा पळयलें तें पळयलें हें पळयलें तें पळयलें पळय बाबा मुखार वास. लग्नपान मोडचे विशान ह्या शिवाय अशें सांगिल्लें आसा कोणी तरी आपल्या बायलेक सोडटा ताणें तिका वेगळा सारपत्र बरोवन दिलें. कितले गुंड हांवें सांगलां. तुमचो संबंध घोवा बायलेचो संबंध कसो आसा जे खंयच्याच कारणा खातीर तुटो नजो. एकच कारण दिलां जेजून व्याभिचार आदार न म्हळ्यार तुका विश्वास रावच्या बदलाक घोव बायलेक विश्वासी ह्या बायल घोवा विश्वासी रावच्या बदलाक तुमी अनैतीक संबंदा वरवीं व्याभिचार आदारला जाल्यार तुमी कितें जालां एकामेकाचो विश्वास सांडला. त्या कारणाक तुमी वेगळा सार जोडयेत म्हणटा देवाचे उतार. न्ही खंयच्याय दुसऱ्या खंयच्याय कारणा खातीर. इगेज मातेन दुसरी मस्त कारणां आसात. खंय तुका फोर्सान तुका ब्लॅकमेल करन तुका काल म्हणटा बेस्टोन काजार जाला तर या तुजो कितें म्हणटात घोव या बायल ते इम्पॉर्टंट म्हळ्यार तांकां काजारी जिवीत लग्ना जिवीत तांकां जिवंक साथ दिना जाल्यार लैंगीक तांकां उणेपण आसा जाल्यार मात्र तूं मतीभ्रश्ट जावन पिसो जाला जाल्यार मस्त दुसरीं कारणां आसात. पूण बायबलांत एकच कारण आसा कितें म्हळ्यार जर तर बायल्या घोव तांच्या खुशे प्रमाणे विश्वासे रावनासतना काजारा भायर व्याभिचार ह्या प्रद्वार आदारला तर तांकां वेगळ्या साराची चीट दिवयेत म्हण जेजून एकच कारण दिलां. की आतां तुमी जाणात आतांच्या काळार तें पुराय खंयचेंय कन्सिडर करिनात कोणी. कित्याक म्हळ्यार आतां सैतानाचो काळ आयला तुमकां जाणा. सगळो संवसार कोणाच्या हातांत आसा देखून. पूण आतां हें देवाचें उतार पळतेल्यांक व्हडो सांगलां एकूच एक उतार जावन दी तिबो जावन दी तें उतार मतीन दवरा. देखून हें आतां लक्तीस जाता. काल बदलला वेळ बदलला संस्थेंत आसल्यांनी पदवेर आसल्यांनी पुरे बदललां जाल्यार देवाचें उतार बदलना. आनी निमाणे वास आनी एक पुर्वजांक सांगिल्लें तुमी आयकलां सपूत घालून दिल्लें उतर सपूत घालनाकात. सपूत घालनाकात. 10 उपादेशांतलो दुसरो उपादेश तो सपूत घालनाकात.
सर्वेस्परा मुखार आण घालून बसयल्लें फारीक कर कितें तुमी बसयलां तें फारीक कर. पूण हांव तुमकां सांगता हांव तुमकां सांगता सपोत घालचोच न्ही. घालचोच न्ही. देवाचेर विश्वास आसा तर, देवाची वळख आसा जाल्यार देवाक आमी परिक्षा घालच्यो न्ही. दिल्यार गेल्यार मेळ्ळ्यार जाल्यार ना, घेर घाल नाकात. साबार जाणांक सोपूत घालची संवय आसता. घालूंकूच नजो म्हणटा. खंयच्यार घालूं नजो आयका. आकाशाच्या नांवान सपोत आकाशाच्या नांवारी घाल नाका. आकाशाचें सिंहासन भुमीच्यानी सपोत ह्या घाली नाका. भुमीचेर तुमी सोपूत घाल नाका. थंय म्हज्या जाग्याचेर म्हण सांगा नाका, कित्याक तिथे पांयांची मनय. जेरुसलेमाच्या नांवानी सपोत ह्या घाली नाका. जेरुसलेमाच्या नांवांनी तुमी सोपूत घाल नाका. खंयच्या टेम्पलाच्या नांवान म्हणटात न्ही गे, साबार जण कारकोळ काले म्हणटा आंगोवन करतात आनी काले कोणी मुडी आंगोवन घालतात आनी पक्षी आंगोवन घालतात न्ही गे. घालूंक ना, घालूं नजो. आणि तुझ्या माथ्याच्या नांवानी सपोत घाली तुझ्या नाका. माथ्यारी हात दवरून सोपूत घाल नाका. कित्याक एकच एक केस दवो वा काळो करूंक तूं सकनाय. सकनाय. तुमचे उलोवणे जायचंय वय वा नाही. वय तुका आसा, स्वातंत्र्य आसा. जाता वय, जायना न्ही. कशें सांगलां पळय. आनी जर तर हेंय जाय तेंय जाय पुरा बरसून करताय, मुखली वळ सांगता 30 आनी 7वी वळ हाचे प्रासडीत कितेंय असल्यार ते देवसरात हांव येता. एकच देवसार असो जा ना देव असो जा. एकच तण जा ना ऊन जा. एकच मारता बरी जा नाल्यार मरिये बरी जा. समजलें. कित्याक विसवण कोणाच्या हातांत? आमच्या हातांत आसा. देखून तूं ही विसवण सारकी करी जे जाल्यार दुसऱ्या वाचपान तिके वाचून काड. कोरिंथीकारां बरयलें दुसरें पत्र, पयलें पत्र वाचो 2 7 देवाची जाणवाय. ही जाणवाय आपणायल्यार आमकां कळटा. आमची विसवण सारकी ताज्या उतरां प्रमाणे ना. चित्तवल्ला निन्न चित्त देवा, नन्न चित्तवल्ला निन्न चित्त देवा, ನಾನೇನು ಅಲ್ಲ ನೀನಾದೆ ಎಲ್ಲ, ನಾನೇನು ಅಲ್ಲ ನೀನಾದೆ. ताजी जाणवाय तुका आसा जाल्यार सारकी तुका विसवण करूंक जाता. ऐका. तरी पूण संपूर्ण काही पावल्ल्यामध्ये आम्ही जाणवायची उतरां उलयता. ही जाणवाय हांगासर तुमकां मेळटा. ही जाणवाय कितें बरें कितें वायट, कितें देवाक संबंद जालें, कितें देवसारा संबंद जालें, कितें उजवाड संबंद जालें, कितें काळोख संबंद जालें, हांगा सारकें स्पश्ट तुमकां मेळटा. पूण ही जाणवाय सरोन वेच्या ह्या काळाची न्हय, ह्या काळाची जाणवाय न्ही, वा पाडाव जावन वेच्या ह्या काळाच्या अधिकाऱ्यांची न्ही. आम्ही उलयता ती देवाची जाणवाय, देवाची जाणवाय, सर्गीची जाणवाय. येदोळपर्यंत लिपोवन आसलेलो ताचो गूट जायत्यांक आमकां लिपोवन आसलो. हांगा रेत्रेक आयिल्ल्या उपरांत चोकडांक वयनी गी ही आमकां कोणी सांगूंक ना, ही आमकां केदींच कळीच जावंक ना. कशें आमकां उगडापीन जातात पळय सता मिस्तर गूट. संवसाराच्या आरंभा आदी देवान आमचे महिमे खातीर येवजिल्लो तसलो. ही जाणवाय आमच्या महिमे खातीर, आमकां सर्गीचे राज जोडून दिवच्या खातीर, सस्तांचे जिवीत आमी जोडचे खातीर ही जाणवाय देवान दिल्ली. संवसाराच्या अधिकाऱ्यामदल्या कोणाकच तो कळीत नातल्लो. जेजू संवसारांत येता पर्यंत हे सकट कोणाकच कळीत नातल्लें. तांकां तो कळीत आसलो जाल्यार महिमेच्या देवाक ते केदींच कुर्सार मारते. ही जाणवाय जेजूच्या संवसारांच्या पयलेंत ही जाणवाय तुका म्हाका आमकां मेळिल्ली जाणवाय ही सतां हे मिस्तर एक गूट आमकां कळीत जाल्ले जाल्यार ते देव जेजू कुर्सार मारते ना आसले. आनी पवित्र पुस्तकीच अशें बरोवन आसा, दोळ्यांनी देखूंक ना, कानांनी आयकूंक ना, मनशाच्या काळजांत रिकोंक ना, की ते सकट देवान तयार करून दवरला म्हूण आपणाचो मोग करतले. ताजो मोग करतले कितें सकट आमचो तयार आसा. भाव भयणी, ह्या पवित्र पुस्तकांत कितली जाणवाय आसा, कितली सतां, कितले मिस्तर, कितले गोट आसात. ताजो तुमी चड आनी चड मोग करतना ही जाणवाय तुजी म्हजी आमची जाता. आनी ही सर्गीची जाणवाय आमकां जिवीत दिता. आनी ह्या संवसारी जाणवायचेर तुमचें जिवीत बांदून हाडा. ह्या सर्गीच्या जाणवायचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक जेजूस जावन आसा ती जाणवाय, जेजूस जावन आसा कितें ती सकत जेजूस जावन आसा ती वाट सर्गीची. देखून तुजें म्हजें आमचें जिवीत ह्या जाणवायचेर म्हणजे जेजूचेर बांदून हाडूंक तसो बाप आमकां कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवान आमेन. वावराच्या वाचो हाडून आयल्या बापा तुजे समोर, झिजाय काणी गो मोगान तुका दिवच्यो, फोडारी कर बापा वावरांचो. तुवेंच दिल्ली सगळी आमची सगळी जिवी, बापा मोगान स्वीकार कर. उन्या वायना सोय ही
सगळे जीवी आमची तूच इतली सगळी आमची सगळी जीवी बापा मोगाची करता उड्या वायना सोवे ही आमची जीवी बदल सगळे जीवी आमची मुझ्या भावानो आणि बहिण्यानो मुझ्याने तुमचे बलिदान सरपद वेदार देवा बापा मानतात असल्यांचा म्हणून तुम्ही मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाकाने महिमे आमच्या नित्यत्वच्या बेचा दावा सर्विस पाऊस म्हणून सर्गींच्या बहुमोगाळा बापा तुझ्या उतरावर बी सर्गींच्या राजाचे सर गोट सता मिसत्या तू आमकां कळीत कन ते सर्गींची जाणवाय तू आमकां दिलाय ते कोण त्या जाणव्यावरी सदांच सता नितीच्या वाटेन चलोवंक आनी कितें तुका मानता तें जिवीत जिवंक तू आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नव्हे सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमची सवय आसो आमची काळजां उभारुया आमी ते सर्वेस्परांचो भारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वैशेषणी करो फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरण ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो ओ काही दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दावरी तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या काम सुतारो करून तुवें खा पाठयलोय पवित्र आत्म्यावरी हांव खार मरेच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचे जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पयत परत तुका झडून घेतली देखून देवदूतान समज बघता सांगाती तुजे महिमेचें गीत ताणें एका स्थळ्यान आमी गायता दरबाराचो सर्वेस्पो सर्गाने संसार भरला तुझ्या वैभवा बोल सगळे तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय बोल सगळे तुका जय जय बोल सगळे तुका जय जय बापा कोरस तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात म्या धाडून हिंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या समेत क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या दिदान उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात म्हजी कूड तुमचे पसत ती समर्पणची तेच बरी जवान जात आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी पियेत म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचे रगत पातकाच्या बक्षाने मेळच्या तुमचे पसत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात भावट तसो गोट परगत जिजू मेरो जिजू जीवन जिजू नव्या बाबाजीच्या मरण संताच्या पुनर्जीवनपण समी भक्तीपणे उडास करता मग जीवित सोंडे सर्वची काल तुका आमी समर्पिता तुझे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगत उरतेल्या आमी समेस्तांक पवित्र रत्नेवर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पर केप्री तुमचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सभे समजे देव पर जसं तुझ्या जेजू क्रिस्ता समे सोडवून दावळ खाल्ल्या बावट त्या सवय आमचो बावट गट कर तेर कर त्या सेकवाटांत आमी जी शंकर त्या उजवाडांत आमी सला शंकर त्या दैवीक प्रिती मोगांत सदन समी वाडा शंकर पुनर्जीवनपण असो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें तें परत जळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कांबरे देवाची म्हाका सांगा ते बघ्यान धर्मदुतान सर्व काळी तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर ससणेच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बापा सुवंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना
आमच्या सोम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून तांणी शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळण्यांत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवारांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नांतार मोरणांतले ताच्या कोडपानांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्काच्या आशांतले मारेकार केसे पिडेशिड्यांतले ताच्या काळोखांतले रितीच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल काय तशेंच लानवी काय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचें बरोवशानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकोळतीन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजे दिश्ट घाल तुजे कुशा प्रमाण तिका आनी आमकां शांती दिने एकवटान सांबाळ तुजे थंय राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोम्या आसूं तुमची सोबय आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाची शिडी संवसाराचे पाप करतले आमची कांकलूत कर देवाची शिडी संवसाराचे पाप करतले आमची कांकलूत कर देवाची शिडी संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी सेवंक वेता हांव ती आमच्या जट्टी आनी क्यास ताडेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वाकात तेंचा पळया जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे आनी आमा सर्वांचे पाप काडटा ती या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळो शांती दातारा गुरपे सागोरा जेजू सोम्या तुम्ही ओलो मारा शांती दातारा गुरपे सागोरा जेजू सोम्या तुम्ही उलो मारा शांती दातारा गुरपे सागोरा जेजू सोम्या तुम्ही ओलो मारा शांती दातारा गुरपे सागोरा जेजू सोम्या तुम्ही उलो मारा दोळ्यांनी देखूंक ना कानांनी आयकूंक ना काळजांत तेरे गोंक ना ते सत्किते दोळ्यांनी देखूंक ना कानांनी आयकूंक ना काळजांचे रेगोंक ना ते सत्किते शांती दातारा गुरपे सागोरा जेजू सोम्या तुम्ही ओलो मारा शांती दातारा गुरपे सागोरा जेजू सोम्या तुम्ही उलो मारा सर्गीच्या रचणारा सर्वांच्या पसणारा भक्तांच्या आधारा जाणाय किती सर्गीच्या रचणारा सर्वांच्या पसणारा भक्ताच्या आधारा जाणाय किती शांती दातारा गुरपे सागोरा जेजू सोम्या तुम्ही ओलो मारा शांती दातारा गुरपे सागोरा जेजू सोम्या तुम्ही उलो मारा शांतीच्या कुंवरा मोगाच्या भंडारा गुरपेच्या सागोरा मेळ्ळाय किती शांतीच्या कुंवरा मोगाच्या भंडारा गुरपेच्या सागोरा मेळ्ळाय किती शांती दातारा गुरपे सागोरा जेजू सोम्या तुम्ही ओलो मारा शांती दातारा गुरपे सागोरा जेजू सोम्या तुम्ही उलो मारा शांती दातारा गुरपे सागोरा जेजू
जेजू सौम्या तुम्ही उलो मारा शांती दातारा कृपेचा गोरा जेजू सौम्या तुम्ही उलो मारा प्रार्थूया बापा एका काळार काळोखांत आशिल्ल्या वेळार सतत हांव नितीत हांव तुज्या उतरांत हांव आमी पयस आशिल्ल्या पूण आज तुजी खरी वळख तुज्या उतरा मुखान देव सर्गीच्या राजाचे गोट मिस्ते सतत तुवें आमकां कळीत केलें मातणी सर्गीचें तें जिवीत तुवें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखान तुवें आमकां बसयलां देखून सदांच बापा पुता पवित्र म्हणजे एकवटान जिवंक आनी तुवें बसयलें तें जिवीत जोडूंक तूं आमकां कृपा दी हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस पाव तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आणि पवित्रात्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणाचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण केल्या दाणींचेर सेवा दितल्या सर सेवकांचे विनवणी करतल्या भाव भयणाचेर तशें सांग येवन जेजू कॉल केल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार हर एकल्याच्या देव आपलो आशीर्वाद घालो वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानात तुमकां धाडटा देवाची वड उपकार